बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. पास्काचो चवथो आयतार आज संभ्रमत आसतना आयची देवस्तुती जेजू बऱ्या गवळ्या विशयान आमचे लागीं उलयता. आमचो सोमी सुकून गेल्ल्या बकऱ्यां फाटी हाडूंक तांकां मोगान ताच्या गोपान घेवंक म्हूण आयिल्लो आनी आयची वाचपां ह्याच दिशेन आमकां परत ताका आमकां ताचे सांगात हाडूंक तो आज आपोवणी दिता. मोगाच्यानी ह्या वर्त्या दिसा झीना आनी प्रवीण लग्नाचो संस्कार स्विकार करूंक ह्या आल्तारी मुखार तीं उबीं आसात. तशेंच जेजू बऱ्या गवळ्याक आपणाचो गवळी करून घेवंक तशेंच ताचेर पातयेवन तांचे कुटाम बांदून हाडूंक ती फुडें सरतात. ह्या वर्त्या दिसा ह्या पूर्ण शेतांत आमी सांगाता मेळ्ळी आसता ह्या जोड्या पासत आमी मागया तांणी तें सुरवात केलेलें लग्ना जिवीत तस्सो जेजू बरो गवळी तांच्या सांगाता रावन तांकां सांबाळून दी आनी तांच्या कुटुंबा जिविताक जाय जालो आदार तस्सो फावो करून दी म्हूण ताचे कडेन आमी मागया. हे भोव पवित्र ती फावो ते बरी वांटो घेवच्याक आमचे उणेपण आमच्या पाताक आमी वळखून घेवया. पातकांची दूख धरया. सांगाता म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें जोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसब घेवन सदांच हांव कार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाधिकारात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपदवेदार देव आमची काकळट करूं आनी आमचीं पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमचे मागणे मानू
प्रार्थुया. काकोळदरा देवा, पातकाच्या काळोखांतली आमकां भायर काडच्याक आनी तुज्या दैवीक जिविताच्या उजवाडांत आमकां ओडच्याक तुज्या पुताक तुवें संवसाराचो उजवाड कसो पाठयलोय. ताच्या आमोलीक रक्तान आमची पातकां धुवन काड आनी ताच्या अजपांत पुनर्जिवनपणान आमकां नव्या जिविताच्या उजवाडा पावी म्हूण मागता हांव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक. देवदूताची कृत्या पुस्तकांतले वासा. तो पेद्रू इकरा जाणां सांगाता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो. तर तुमी कुर्सार मारलेल्या त्याच जेजूक देवान सोमी आनी क्रिस्त केलो म्हूण इस्रायलाचे सगळे घराणे दुबावावीन जाणा जावं. ही उतरां आयकतच तांची काळजां शिनलेली बरी जाली. आनी पेद्रू लागीं आनी हेर देवदूतां लागीं तांणी अशें विचारले, भावानो, तर आमी कितें करीचे? तवळ पेद्रून तांकां जाप दिली, पाताक रडा आनी जिनी बदला आनी तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकांचे बॉक्साने जोडच्या जेजू क्रिस्ताचे नावी पोवी स्नान घेवं. तवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचे देणे मेळटले. कित्या तुमकांच म्हूण ही बसावणी केल्या. तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक आनी पयस आसलेल्या सोमेस्तांक म्हूण ती केल्या. जाका सर्वेस्पर आमचो देव आपोवणे दिता त्या हर एकल्याक म्हूण ती केल्या. ह्या आनी हेर साबार उतरांनी पेद्रून तांकां रुजवात दिवन पळयले. आनी हे सश्टे संतती तावन तुमकांच बचाव करा म्हणून तांकां उलो दिलो. उपरांत ताचे उतर मानून घेतलेल्यांक पोवी स्नान दिले. सुमार 3000 जण त्या दिसा तांच्या मेळान दाखल जाले. देवाचे उतर. Serves por mozo cowli, cais macaunena. Serves por mozo cowli, cais macaunena. Serves por mozo cowli. Kains macaunena. Paswo sorou meltatay, to macau vishew dita. Nishantut kasashi, makato apon urta. Mocha chivak novyan, kertai dita. Servis por mozo cowli, cais macaunena. आपल्या नवासरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या भुंयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव पियेवचो ना. कित्याक तूं म्हजे सोवे आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसात ती म्हाका धैर्य दितात. सर्वेस por mozo cowli, cais macaunena. गर्द जवान मुझा दुश्मना हुजी, तुवे तयार केला.
मुझे माते तू मागताय मुझे कोपरून ओंगताता सर्वेस formoso goli cais maga unena सर्वेस formoso goli cais maga unena सां पेद्रूच्या पयल्या पत्रांतले वसाव प्रिती मोगाच्यानो बरें केल्ल्या खातीर तुका जर सोसूंक मेळ्ळें आनी सोंसणीकायेन तुवें सोंसले तेदवा जाल्यार देवाक तूं मानवताय तुमकां आपोवणें मेळ्ळां ह्याच खातीर कारण तुमचे पासून पयले क्रिस्तान कर सोंसल्यात ताच्या मेटांनी तुमी चलच्याक ताणेंच तुमकां देख दिल्या ताणें कांय पाप आदारले ना आनी ताच्या तोंडांत हांव कसलीच कापाटिपून आयिल्लें ना ताका सोवल्ल्या वेळार ताणें पाटी सोवलें ना ताका कश्टायतना ताणें बेश्टायलें ना बगार निती प्रकार जरती करतल्याचे जतनेक आपणाकच ताणें ओपून दिलो आमी पातकाक मरून पवित्रपणाक जिवचे खातीर कुर्सायले आपले कुडीन ताणें आमची पातकां वयली ताच्या घया वरवीं तुमी गूण जाल्यार तवळ पर्यान वाट चुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्या बरी आसली तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या रखण्या आनी गवळ्यातय पाटी आयल्यार देवाचे उतर देवाची ओडकार सर्वेच पर तुमचे सोबे असो प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता त्यावेळी जेजून फरिजेवा लागीं म्हळें सतच हांव तुमकां सांगता जो कोण बकऱ्याच्या गोठ्याक दारांतल्यान भितर सरनासतना दुसरेच वाटेन वयर सोडून येता तो सोर आनी लुटकार जो कोण दारांतल्यान भितर सरता तो बकऱ्यांचो गवळी हाका राखल दार काडटा बकरे ताच्या ताळ्याक खाण दितात आपल्या बकऱ्यांक तांच्या नांवान उलो करून तांकां तो भायर व्हरता तांकां सकटांक भायर काडटस तांच्या फुडल्यान तो वेता आनी ताचो थाळो वळखतात ते बकरे ताच्या फाटल्यान वेतात परक्या फाटल्यान ते बिलकूल वचनात ते परक्यांचो थाळो वळखनात जाल्ल्यान ताचे तावन ते पोळण धांवतात जेजून तांकां ही ओपार सांगली पूण ताणें सांगलेल्याचो तांकां अर्थ जालो ना देखून जेजून परतून म्हणालो सतच हांव तुमकां सांगता हांव बकऱ्यांचें दार म्हजे पयले आयलेले सर्व सोर आनी लुटकार देखून बकऱ्यांनी तांकां गुमान करूंक ना हांवच तें दार
म्हजे मुखांतर भितर सरता तो शाबितायेन आसतलो. तो भायर भितर वेतलो, ताका सोरोवी मेळटलो. चोर येता फकत चोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हूण, भरोन वमतांच्या मापान तें मेळो म्हूण. देवाचे उतर हे मगाचे भावन आनी भयणीनो, पाद्र्याबान प्रस्तावानान सांगलें आज पास्कांचो 4थो आयतार, देव आपोवण्याचो आयतार. सडत आमी जिंचे देव आपोवणे म्हळ्यार खाली पाद्र्याबांनी सिस्टरान जावंक म्हूण मात्र. 7 साक्रामेंतांत खाजरी एक साक्रामेंत, तें एक आपोवणेंत. आज आमी ह्या देव आपोवण्याच्या आयतारा आनी जेजू बरो गवळीच्या आयतारा विशय समजूंक प्रयत्न करया. पयलें, भद्रत आमचें जीवन. भद्रत म्हणटाना खंयचीय पुरा चिंतपां आमच्या मोतीक येतात. पयलें घर, पयशे, काम, जागो, आस्त, ही पूर आमची भद्रत. वय सैरीक सत्तानाय तशेंच करतात. ह्या दादल्याक आपणाची बायलेची जतन घेवची, शाती आसा गी, ताका काम आसा गी, ताजेडे पयशे आहात गी, पूर आसा म्हण कळ्ळ्या मागीर सैरीक गट करतात. वाटेर वेच्याक दिवंक जायना न्हय गी. तोय वाटेर येय वाटेर, दोगांय वाटेर जाल्यार कस न्ही. कांय आशिल्ल्याक दिल्यार शाबितायेन सांबाळटलो म्हणलें एक भरवसो. हें आयचें न्ही, पयलें जावन चलोन आयिल्ली एक रिवाज, ती बरी रिवाज. कोणाक आपणाच्या भुरग्याक वाटेर घालूंक आशा ना. भद्रता हरी एकल्यांनी पळोवचें. पयलें तें भद्रता म्हणटा व्हडले पुंज आयलेली आस्त न्ही. मागीर हो आमी आमचें जिवीत सरतना उतर प्रायेक पावतना आमी बँकांत पयशे दवरता, इन्शुरन्स करता. इन्शुरन्सांत एक कन्नडांत एक सांगून या, ಜೀವನ ವಿಮೆ ಮಾಡಿಸಿ ಜೀವನ ಸುಖವಾಗಿರಿಸಿ. ಜೀವನ ವಿಮೆ ಮಾಡಿಸಿ ಜೀವನ ಸುಖವಾಗಿರಿಸಿ. वय भद्रती केवळ मनशाक मात न्ही. ह्या दिसांनी मन जातींक कितें लागू जाला. संघटना आसात. गोरवांक आपटचें बरी ना, पेट्यांक मारचें बरी ना, माजरांक दवडावचें बरी ना, सगळ्याक राखल्यात. भद्रती म्हणली केवळ मनशाची न्ही, हर एका रचनेक लागू जाता. तें जाय गरजेचें आनी तें देवानच निमियारलें. इज्रायल परजेकी हें गरजेचें जावन आशिल्लें. तें कृशीक जावन आशिल्लें. तांचे जिवनाचो आदार बकरे जावन आशिल्ले. जशें जाल्ल्यान बकऱ्यां कडेन शेळी वेतालो, चरयतालो. तांतूय मस्त तर आसात. जतन घेवचो आसा, सुखारी मारचोय आसा. जतन घेवचो म्हळ्यार ताका दिल्लें तें बऱ्यान तें सांबाळटलो, करतलो म्हणलो तो बरो. सुखारी मारतलो कोण? म्हाका कितें जायचें, म्हजें न्ही, कोणाचें गी. आसलें मेळ्ळें व्हरता, फाटीं आयल्यांक आपोवन व्हरता. तो सुखारी जाता. पूण हांगासर आमी उलोवचें बरो गवळी. बरो गवळी. दुसरें, बऱ्या गवळीक एक मानाचो संकेत. बरो गवळी एक मानाचो संकेत. तो धांवना, ताका रावता आनी राखता, सांबाळता आनी जतन घेता. मोगाचेनो, जेजू आमचो बरो गवळी. तो धांवना, तो आमचे खातीर रावलो. आमचे खातीर ताचो जीव ताणें आमचे खातीर त्याग केलो आनी अर्पिलो. देवान आपल्याच एका पुताक धाडन
आपल्या भुरग्यांक पुनर्जीवन दिलें. आमच्या पातका खातीर ताच्या पुताक दान ताच्या पुताचो जीव रिस्केर घालन आमकां नवें जिवीत दिलें. तिसऱ्यान बरो गवळी एक मोगाचो संदेश. देवान आमचो अपरिमीत मोग केलो. आमचें नांव तो जण आसा. केदाळा आमकां नांव उगडास उरचें मोगाचीं आसल्या मात न्ही गी. आमी मस्त जाणांक आमी आमची वळोखा, आमकांय वळोखा, पूण सगळ्यांची नांवां आमकां वळख उरनात. कोण आमकां लागशिल्लीं, कोण आमकां मोगाची, तांचो आमी उगडास दवरता आनी तांचो नांवय आमकां उगडास उरता. तशें देवाक तो ना हर एकल्याक आमच्या नांवांत तो जणा. हर एकल्याक नांवान तो उचारता, आपयता आनी आमची नांवां ताणें आपल्या हाताचेर खंचयला. तशें म्हळ्यार आमी देवाक कितले मोगाची. हातार खंचयचे जाल्यार बेश्टे खंचयना न्ही गी. थोडे फावटी टॅटू घालता आमी बॉयफ्रेंडाचे गी, गर्लफ्रेंडाचे गी, थोडे फावटी आवयचे बापायचें नांव आमी खंचयता. हय, थंय आमकां कळटा कित्याक तो व्यक्ती म्हाका मोगाचो जाय जाल्लो. उगडास विसरून वचो म्हणल्या खातीर हांवें तें टॅटू घालचें. तें उगडासा काडटा म्हाका म्हज्या बापायचे, आवयचे, म्हज्या गर्लफ्रेंडाचे, म्हज्या बॉयफ्रेंडाचे. जेजू आमकां सोडून वचना. तो आमच्या सांगातांत आसा. आज आमी खंयच्या दारार बडयचे? जेजू म्हणल्या दारार आमी बडयल्यार जेजू म्हणलें तें दार उक्तें जावन आमकां भितर तो आपोवन व्हरता. सो तें गवळी आपल्या शेळयांक नांवान आपयता. हय, आमकां हर एकल्याक नांव आसा. आमचें नांव तें जणा. त्या नांवान तो दुसऱ्या नांवान आपयना. हर एकल्याक आमच्या नांवान एक आपयता. तशें म्हळ्यार ताका आमकां बरी वळख आसा. ताका तो नांवान आपयता. जिवन जाल्लो जेजू मोरी मागदालेन त्या रित्या पोंडा कडेन वचून सोदता आसतना जेजू थंयसर येता एक पाऱ्या घरा बरी. मोरी ताचे कडेन विचारता, तुवें म्हणी ताची कूड येयल्या गी, सांग सायबा. जेजून खालें म्हणलें, मोरये. नांवान आपयलें. नांवान आपयतना ती सरपडली. जेजू आमकां वळखता आमच्या नांवान. तो आशेता आमी ताका आमी आमच्या जिवितांत ताच्या नांवान आमी वळखजे, त्या परी जियेची म्हूण. पांचव्यान बरो गवळी एक सोंसणीकायेचो संदेश. एक बरो गवळी जायचे जाल्यार सादारण सुलाबायेचें न्ही. ताका आयकोवचें, राखचें इल्लेशें ताका गरजेचें जाता. सोडून कशेंय वचोंक जायना ताणें, सांबाळीचें पडटा ताणें. ताकाच ताका ओपून दिल्यात त्या बकऱ्यांक. मोगाचें न्हू. सोंसणीकाय जिवितांत ही गरज. सोंसणीकाय नासल्यार आमी सांपडता. आमचेच कुशेक लागून आमी सांपडो नासतना जेजू आमकां सोडूंक येता. आमच्या पासांतले आमकां तो सोडूंक पेसाडता आनी आमकां सोडयता आनी आमकां बाच्यावी हाडटा. तो आमचो जतन घेता. कशें एका शेळयेचें जतन, एक शेळयेक जतन घेवची जबाबदारी आसा गी, तशें देव ताच्या पुताक जण आमची जतन घेता. आमी ताचे हिंड जावन आसा. थोडे फावटी आमी ल्हान आसतना पयलें, आतां परत दुसरीच स्टायल. पयलें भुरगें आयकना जाल्यार आवय बापाय खालें म्हणटाली, हळे तुका गोंगो व्हरता, हळे तुका गोंगो व्हरता. आतां परत इंग्लीश वर्ड्स न्ही गी. आतां खालें म्हणटात म्हाका गोत्तना. हांव आतांचो न्ही, हांव पयलें सोद. तशें म्हाका तें बरें गोत्ता. हळे गोंगो व्हरता. तेन्ना भुरगें खालें करतालें. धांवन वचून बापायक आवयक आरावन धरतालें. म्हळ्यार ताका घट्ट गोत्त आसा, ती सांबाळटात,
ती पोशण करतात ती सांडिनात म्हूण सगळो एकच शब्द आळे गोंगो व्हरता पूण ताचे फाटल्यान अर्थ कितलो आसलो न्ही जबाबदार आसा जतन आसा हांव तुका सांडिना म्हणलो संदेश आसा सोवें बरो गवळी एक मुखेली वय मस्त गरजेचें आज काल आमच्या समाजान मस्त आसात जेजून म्हणल्या बरी हांव तो म्हणून पूण कोण खरो मुखेली तें गरजेचें मोगाच्या भावान आनी भयणीन आमकां तें सोडिल्ली विंचवण हर एकलो सांगता म्हण आमी धांवचे न्ही आमची विंचवणी जबाबदारेची जायजे ती आमकां जिवनाक फायद्याक जायजे बेश्टें तो शेळी वो शेळी म्हण धांवल्यार पावना आमी घट्ट रावचे मोगाच्या झीना आनी प्रवीण आज तुमी ह्या दिसा आयल्यान थोडे फावटी आमी चिंतचें खाजर म्हळ्यार खाली खाजरा विशयान मात उलयचें म्हूण खाजरान पयलें अजाप केल्लो कोण जेजू न्ही थंय वायन पावना म्हणटना बरां उदक म्हणालो अजाप केलें उणें आहलें ताणें भरती केलें ताच्या नांवान तुमी आज आल्तारी मुखार आसात आनी तुमी म्हणटात आनी इल्लेशे वेळान तुमी कालें म्हणटात तुजो हांव मोग करतां कश्टांत तशें दुखांत सांगाता रावतलो सांगाता रावतली ती शब्द खंय आज हांगा 26 एप्रिलाच्या 11 वरांचेर मात न्ही सगळ्या जिविताक आयचो दीस जायजे सगळो जिवीत असो दीस आज आरंभ करतात तुमी त्या आरंभाक गरज कालें माया मोग मस्त गरजेचो चड दोड ना म्हाका म्हजेंत जायजे प्रवीण खंयतान आयला म्हाका गोत्तना जिना जाल्यार म्हाका वळखा 9 वर्सांची ते मुल्लासान आसा ना हांवें सांगल्यान जायजे हांवें सांगलां तुमकां वचां क्रेडीट सेक्शना म्हळ्यार वचां काल्यार गोत्तना क्रेडीट सेक्शना वच म्हळें क्रेडीट सेक्शना वचचें जाल्यार ताणें सांगचें न्ही ही क्रेडीट सेक्शना जाल्या नंबराक अशें करा फॉर्म भरा म्हण ताणें सांगल्यार तांकां कळटा ना हांव सांगता वच कालें करताय वचून तशें थंय मस्त गरजेचें थंय आमकां उक्तें मौन आसजे उद्देश आसजे आनी समजण ना जाल्यार जिवीत सरूंक शकना आमी समजण कशें आसा तेरेदा पुस्तकां म्हणटा आमी कन्नडांत उक्तो बूक प्रवीण आनी जिना आज एक बूक तुमी 2 सायडींतलो एकामेको वाचूंक शकजे आज एक मोबायल आयला न्ही सुमार वर्सां पयलीं आमच्या पप्पा मम्मीक आनी मोबायल नातल्लें लँडलायनी नातल्लें आतां मोबायल व्हडल्या दुबावाचें सेंटर म्हजे मोबायल तो पळयल्यार कालें पळयत ताणें म्हजे मोबायल उक्तें आसून दी तुमची जिणी तुमी एकवटल्यात तुमी उक्तो बूक जायजे कांयच दुबावाक अवकाशच ना उक्तें मौन प्रवीण कसो आसा तशें तूं खाणगे जिना कशें आसा ताका तूं ओपून घे ते झाडां तुमचें जिवीत भांगार जातलें उक्तें काळीज दोनीय आसा आमच्या काळजान पाडी आसा बरें आसा पाड खाण उडया बरेंपण मात्र आपणाया आनी पुंजावन दवरा एकामेकाक स्विकार करा आनी हांत व्हडलो जबाबदारी आसा तुमी म्हणटात न्ही आमच्या भुरग्यांक आमी जबाबदारेन वाडयता म्हणटात ती आवयची मात जायना बापायची मात जायना थोडे फावटी आमी म्हणटा न्ही चेडवाक बापयक लागशिल्लो चेड्याक आवय लागशिल्ली घर एकच न्ही कित्याक तें तिशीन जालें तिशीनी नाका इशिनी नाका सेंटर एकच 50-50 आवय गरज बापय गरज खाजर तशें 2 आमी चिंतचें खाजर म्हळ्यार एक चेडवाचें आनी एका चेड्याचें एक अरेंजमेंट म्हूण कितल्या जाणांक तुमी आपोवन हाडून आज काली तुमच्या आवय बापाय भाव भयण मात रायल्यान गी
मस्त जाण आयल्यान न्ही गे मावशी मामी बाप्पू आनी कोण सुमार जाण आयल्यान तुमी पुरो साक्ष काजर कांय 4 पाद्र्याबांनी आनी सॅक्रिस्तीन करना तुमच्या मुखार तुमी पुरो साक्ष कशें आज हॅपी वेडिंग डे म्हूण आयल्यात गी सगळो वर्स तुमी तांकां पांठी बजायची तांकां आदार जायचे कुमोग करीचे आनी तुमकां 17 तिसऱ्याक तुमचे मदें जागो दिनाकात जेजूक सोडून तिसरो व्यक्ती नाका खले समस्या आयल्यार तुमचे मदें परिहार करा आनी तुमची वडिलां आसात तुमचे आवय बापाय आसात न्ही गी सांगाता बसा उलया आनी एकल्याक दिनाकात आमी झगडावत आमचे काण दुसऱ्याक विकचे आकल पांडेर माया रया आये आंच्यागे आल इंच्यागे आतां पळय चेड्याक काजर जायना जाल्यार तितलें टेन्शन ना चेड्याक काजर जायना जाल्यार जालें सायबा म्हणटात चेडवाक फादर तुमचे दुडयेक काजर ना गी म्हजे डेप्टी सारले आसा ताका हांवें विचारलें तुवें तयार केलाय गी चेडो सोदलाय गी पुरो तयार आसा गी आजच म्हजे दुडयेक काजर करता सगटांगीकांत म्हजे दुडयेक आनी एका चेडवाक काजर करचे विशयांत कुमो करूंक कोणी ना उतरां मोसतात काल्याक जाय म्हजें घर हांव पळया आनी एकल्या विशयान आमकां काल्याक तांकां आसा की देवान केदळा निर्मिला की ते दाडा तीं काजर जातात तें आमी उगडासात दवरया आनी एकल्या सजेशन दिवचें नाका आमीच आमकां सजेशन दिवंक प्रयत्न करया तांचे प्रमाणे कशें जाता देवान कशें निर्मिला त्या पळयार त्या परेन तें जातलें आमी मदें वचून वेगळी करया म्हळ्यार जायना हर एकाकी तासो म्हणलो काल आसा ಕನ್ನಡದ एक ಪದ ಆಸನೆ ಮದುವೆಯ ಈ ಬಂಧ ಅನುರಾಗದ ಅನುಬಂಧ 7 ಜನ್ಮದಲ್ಲಿ ತೀರದ ಸಂಬಂಧ 7 कई 1 2 न्ही 7 जल्म आयल्यार तीरद संबंध आहे ते तुम्ही उडास दोरा उरोवन काणगेया मुगाचेनो जेजू श्रेश्ठ गवळीचें आज आमी आचरण करतना पयले सांगलें हांवें पाद्रीपणाक ह्या पळयतात सिस्टर जावंक ह्या पळयतात खाजरी एक आपोवणें तें पूण जावन धरा एक सक्रामेंतो ती आपणाया घट करा स्वीकार करा एकामेका उणेपण बरेपण पुरा स्वीकार करा सकड समाज जातलें आयचो बरो गवळी तुमच्या कुटुंबाचो आदार जावं सकत जावं वाट जावं उजवाड जावं ताच्या उजवाडांत चला ताच्या उतरान तुमचें जिवीत बांदून हाडा तुमचें जिवीत नंदन जावन दी देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जावन दी म्हूण आशया आमेन उबे रावया आमच्या बावार्थाची उसारणी आमी करया सतमंतां देवाक सरपदवेदारा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रसराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या आस्पुताक आमच्या सोम्या जो पवित्रात्म्या गर्भेसां पावलो ओंकार मरितां जल्मलो पोंस पिलो ताका ताणें कस सुसले ताका गुरसा मारलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यान तो परतून जिवंत जालो सर्गार चडलो सरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला हे ता जिवांनी मेल्यांचे मुनसबी करूंक येतलो सतमंतां पवित्रात्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातखांचें बक्षाने कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन ओकले नवऱ्याचं साक्षी द्या कर्मकार या मुगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परचे मुखार
सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या किरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन सुमसून घेवच्याक पवित्र सभे हुजेर हांव तुमकां विचारतां. प्रवीण आनी झीना कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. होय आमी आयल्यात. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. होय आमी तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. होय आमी तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजेर तुमची कबलत उसारात. हांव प्रवीण तुका झीना म्हजी पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें बोलेकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्यात म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लागतलो म्हूण भास दिता. हांव झीना तुका प्रवीण म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजेर एकामेका दिल्या ती कबलत सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी बरों. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. झीना म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून हे मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. प्रवीण म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. भावार्थेच्या प्रार्थनांक आमी तयार रावया. लग्नान एकवटले ह्या जोड्या खातीर आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. सर्गींच्या बापा ह्या संवसारान मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भगेवन पापा साहेबाक बिस्पांक एजाकांक आनी धार्मीक भावा भयणीक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरान तांकां उद्भेवन कर आनी तुज्या मोगान भर म्हूण मागता हांव. जबाब आमचे बापा आमकां आयक.
आमच्या बापा आमकां आयक. प्रवीण आणि झीना मदलो लग्न तेज जावन दीस वेता वेता तांचो मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे घोडयेन ती सदांच दादशी जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. प्रवीण आणि झीना स्वताच्या नितीच्या मेटांनी चलो मोगाचे आणि समाधानाची जिणयेन परजलो आणि गुणेस भुरग्यांची आवय बापय जावन फुलो म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आणि पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. प्रवीण आणि झीना हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आणि पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी अशें तांचे कुटाम एकवटाचे आणि मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्यातय मोग आनी विश्वास रास करूं म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटल्या होकले न्हवरेच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेत सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावो आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. एक घडी मौन रावन आमचे वायकती गरजो आल्तारी मुखार आमी दवरया. प्रत्येक तरान संवसारान शांती स्थापन जावच्या पासत मागया. सर्गींच्या मोगाळ बापा बावार्थान आनी पातयेन आमी तुजे मुखार दवरली सर मागणी आमच्या काळजाचे अथरे एकदाक तूं स्विकार कर. प्रत्येक तरान प्रवीण आनी झीना लग्नाचो संस्कार थिंग घेवन तुजेर पातयेनी दवरन तुजे मुखार ती हजर आसात. तांचेर तुजी दाळ दिश्ट घाल. लग्नाचो बेस ती तांच्या जिवितांत आनी जियोंक आनी शेकी एक दीस तुजे सांगाता संपूर्ण ती संतोष पावोंक तांकां तो फावो कर. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर ही मागणी आमी भेटयता. आमेन.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्य पवित्रतेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घे. सर्गींच्या बापा संतोष बरीत काळजान आमी तुका ओपताव ती देणी दायळपणी मानून घे. लग्न संस्कारान तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांयलाय तर तूं तांचो खरो बापय देखून तुमचो तांकां सदां एकवटलेली मायपासान सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्प तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या हा देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या हा देवा सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ खायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देवसैमांत जेजू सोवें मनशाक वांटो दिवंक येवजिलें तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुजे महिमेची दायजी सर्गी. देखून जेजूच्या मरणांनी पुनर्जीवनपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परचे लागीं स्थापलय तक्षा काळा काळी. उतरां वरती येवजणी तुज्या मोगाची त्यास तुज्या उत्तम देण्यांची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुफळ खुणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुजे येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायताव. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत सामारपूंची. तेच परेच्या वंजत आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे मोगसाणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
बोबडतसो गुट परगटुया. सुम्या जेसू तुझे बापा जेजूच्या मरणस आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेचे काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रग सवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्ग बराबर तिका प्रितिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागती अंतरिल्ल्या समेस्तांक तुजे परजडी तुमकां मूळ पळोवंक फावो कर. आयच्या दिसा लग्नांत एकवटल्ल्या ह्या जोड्याक आनी आयच्या दिसा असल्या बरेपणांक मेटकडच्या हर एका जोड्याचेर तुजे काकुळतीची नदर घाल आनी सांगाताच ह्या दिसांनी आमच्या पयशिल्ल्या गांवांनी जावचें झगडें ह्या वरवीं झगड्याक कारण जाल्ल्या आनी ह्या झगड्या वरवीं घायल्ल्या दुखेस जाल्ल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या पांयांतळी आमी दवरता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती सांजूचे तिचो पती भगवन धर्मदूत भगवन जुजेवाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्या आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन आमेन आमेन. आमच्या सोडवंदराची अज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना देर घेवन सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां थाळणेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. व्हंकलेन नवऱ्यान ती घालची. पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारकें सोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलें. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हण तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तसो बवार्थ्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंदाचो उपकार जावचो म्हण तुवें थारायलें. तर प्रवीण आनी झीना तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हण आमी मागता. बापा लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज तीं भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुनसू तांचे मदें आसाय म्हण ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मिनातीन ती सांबाळूं आनी शुभवर्तमानाचे शिकोवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे जिनाक तुज्या सुबाम देण्यांनी बर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून
आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बें ते सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोवं. ह्याय तुज्या पुता प्रवीणाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापाय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मगळा बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजीं भुरगीं आत्रेकतात. तशेंच तीं एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक फावो क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी रास व्हड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक माया मोगो गुर्तू जावन शांती दियात. ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे मेळलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताच्या पुढाक ससण्याच्या जिविता आमकां सांबाळ.
प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, जनवयन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय. प्रवीण आनी झीना आमच्या भाव भयणीच्या लग्न संस्कारा पासून तुका दिन वासून हे मागणें तुका विश्वासान करता. हे बलिदान जावन तांच्या नव्या अभ्यासाचें बोड आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधान एकठांयलाय तांकां एका मनाचे आनी एका काळजाची करून सांबाळ. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. संभ्रमी बेसांव खातीर व्हंकले न्हवऱ्यान तकली बागोवची. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो. सर्गींचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजान आनी तुमच्या घरांत सदां आसो. तुमची भुरगीं बाळां जावन तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळून तुमकां बुजवून आनी सगळ्यां लागीं शांतीन तुमी जियो. देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिवं. दुर्बळ्यांक आनी खंती दुखींत सांपडलेल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दया कर्णाचे सरकार तुमकां इनाम मेळ्ळो. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या सोमेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालो. वचोन येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. एक मिनिट बसया, अर्धे मिनिट उलोवंक. मुखाच्यानो ह्या पवित्र थळार प्रवीण आनी झीना आपलें जिवीत सुखां दुखान पिडेन भलायकेन एकामेका विश्वासीपणांत आमी मुखार सून व्हरता म्हणल्या त्या उतराकाल देवा मुखार तांणी भास दिल्या आनी भास देवान खंडीत जावन मानून घेतला. आनी शर्मा वेळार पाद्र्याबान बऱ्या गवळ्याचे शगूण तुमकां शिकयल्यात. आनी आयचो दीस एक वर्तो जावन आसा, देवापण्याक समर्पीत केल्लो दीस. तुमी लग्न जिविताचे आपोवणें स्विकार केला, पूण संगताची एक वर्ती जबाबदारी 1 2 3 4 5 पाद्र्याबाद म्हणल्यार
5 जाण पाद्र्या तुमच्या रेस्पेराक देवपणाच्या आयतारा सांगाता मेळ्ळा जाल्यार तुमच्या जिवितांत तुमी एकल्याक आपोवण्याक दिवंक आसा. उडास दवरा. म्हज्या वैवटांत म्हज्या हॉस्पिटलाक व्हरूंक हाडूंक जिना चिंतीत जाल्यार वा म्हज्या पैनाक येता आसतना गाडी हाडून येत म्हूण चिंतल्यार जायना. पूण तुमकां देव दादोशी करून दी, पूण एकल्याक तरी पाद्र्याप करचें, कित्याक देवपणाचो आयतार आनी हे सगळ्यांनी आयकता. ही जबाबदारी तुमी ह्या पवित्र थळार तुमी ती घेवची, देखून तांकां तुमी खाली सेकंड दिवचें न्ही, बेसांव दिवन वचा. आनी आयचो दीस देवपणाच्या दिसा तांचे रेस्पेर जाला. सकाळीं तो दीस मेळना, रेस्पेर खंयच्याय दिसा जाता, पूण आज पळयात एक देवपणे आपोवणें तांचें लग्ना जिविताचें आनी देवान आशिर्वाद घाला. आनी आतां मुखार तांच्या जिविता मुखांत्र देवाचें आपोवणें त्या जल्मोच्या त्या भुरग्यां मुखांत्र देव फावो करून दी म्हणलें आमची आशा जावन आसा. देखून तुमकां दोगांयकी हांव बरें मागतां. तुमची सैरीं पळया बायल मनशां न्हवऱ्याच्या कुशीची एका रितीच्या कापडार सोंपतात, व्हंकलेची अनेका रितीच्या कापडार सोंपतात म्हणल्यार ती सोबाय आज 2 तरांची सोबाय तुमच्या कुटुंबा जिवितांत एक जाता. आनी आमच्या तरणाटे पुराय 71 रितीच्या फुलांनी सुटांनी सोंपतात. म्हणल्यार लग्ना जिविताक तुमकां आदार दिवच्याक पळय इतले जाण पुरा रेडी आसात. देखून मुखार कांय देवपणे तुमच्या कुटुंबांत येता आसतना कांय भियानाका, तांचे मदले थोडे मौन करणी मुखार येतीत. देखून तुमकां जमल्ल्या पाद्र्याबांच्या नांवी हांव बरें मागतां. आस्पत्रेंत पाद्र्या बायल्यात, कित्याक जें कितें मुखार जावंक आसा तें सगळें बऱ्यापणान जाता. आनी सांगाताच तुमकां वळख आसले पाद्र्या पावल्यात आनी हांव चिंता तुमच्या वैवटांत बरें जाता. जुजय बापाच्या पांयांतळी जें कितें तुमी आज स्विकार केला हर एका रितीर संतोशाचें जावं दी, बरेपणाचें जावं दी म्हणलें अशें सवें तुमकां सर्वांक बरें मागता. सर सैरी देरी बरें बेसांव दी आवकले न्हवऱ्यान. आनी सांगा 1 2 न्ही 2 पटीत 4 जाणां जाल्या जाल्यार त्या दळा कश्ट ना. देखून त्या दळा पाद्र्या बी करियत, सिस्टरी करियत आनी हें बरेंपण तुमकां सगळ्यांकी फोटोग्राफरी आसात लायव्ह करतात. मागीर मुखारी ते लायव्ह फ्री करूंक आसात. हें पाद्र्याबान त्या दिसा सांगलें आज आमी हांगासर आयल्या म्हणून. देखून हें बरेंपण तुमकां जावं दी म्हणलें अशें सवें निमाणें कांतार जाल्लेंच पाद्र्याबांक एक फोटो आसा. आनी ताच्या उपरांत हांवें उलयल्लें परत्यांनी सगळ्यांनी आयकता. देखून ताका मागीर हांव तें ऑफ करून ताचे उपरांत कितें करूंक आसा तें करूंक सांगता. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.
फावो केल्लो एकामेकाक तांणी दिवंचो सैरीक सोल्लो तांचे मोदे जाल्लो आखेर पर्यंत तांणी पाळचो लग्ना संस्कार पवित्र सभेन दिल्लो कुर्पेन तांकां सदां भरसो देवान जोडला तें मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसांत हो एकवट मोरा पर्यंत देवान जोडला तें मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसांत हो एकवट मोरा पर्यंत Deri deri. Ama sumis tancha made gat todi kutmachi lakshili sande vedi mokaru be sat seria derani dulu sumagachi buska स्वीकार केली असा मगचनो या वेळार नास नसोनु धेडो आणि देडी या वेदी मुखार सोपच्या कायती जाल्या दसलेगडे संगीत संगी धेडो आणि देडी एक संगीताचे नादान ताळयांच्या आवाजान लेट्स वेलकम द बेस्ट मॅन अँड द मेड ऑफ ऑनर दोन्ही हात सांगत गेले मगचनो गट्ट ताळयांचा आवाज Your hands together, ladies and gentlemen, to the best man and the maid of honor. देवरे करू विनंती करता मिसमीस त्यांनी या वेळार उभे रावया देखून उभे रावचे request entire gathering to rise please. Ladies and gentlemen, presenting before you for the first time as husband and wife, Mr. and Mrs., King and Queen, Prince and Princess, ladies and gentlemen, the Lord and Lady. It's Praveen and Zina. Let's go with the hands together. 1, 2, everybody. Italian Service, come on everyone, let's go. तुमकां सुमीस सांग देव बरें करूं म्हणटा प्रवीण आनी झीना मगचनो आमी सुमीस तांचे मदें गात पती आनी पतीन जावन उबे आसा एकूच फावटी 3, 2, 1 म्हणटा कितले व्हडल्यान आमकां बोंब मारूंक जाता तितले व्हडल्यान आमी बोंब मारचें 3, 2, 1 लेट्स गो तांचें ज्ञान दुसरें लेट करून बोंब मारतात फायनल टायम लेडीज एंड जेंटलमैन 3, 2, 1 गो कितें रे बाबा सुमीस सांग देव बरें करूं मोगाच्यो बुसका तुमी सुमीस तेनी ह्या वेळार स्वीकार करच्यो प्रवीण एंड झीना कंग्रॅच्युलेशन्स टू यू हॅपी मॅरीड लायफ
घट्ट धरलेलो हात या वेळा तुम्ही सोडचो. फुलांचो तुरो देडेच्या हातान तुम्ही दिवचो. प्रवीण तुझो दावो हात मोगान होकलेच्या पेंगटा लागीं तुवें घालचो. उजव्या हातांत संगत मेळून सुरी तुम्ही या वेळा घेवची. संगीताच्या नादाक संगत मेळून लग्न संभ्रमाची केक कातरून गोत्सान एकामेकाच्या वंटा वयर फॉलोड विथ ऑल द फॅमिली मेंबर्स. 3, 2, 1 and take away. दोन्ही हात संगत घालया. प्रवीण आणि झीनाक उल्हास पाठवूया. गट्ट ताळयांचो आवाज. मगुचिनून देव बरें करूं म्हणटा. जोडयाक लग्ना संभ्रमाची केक कातरून गोत्सान एकामेका वयर सांगात कटमाचे सर्व संदेश सांगाता. उगडास म्हाका येता तुजो आंजेलिना. मगुचिनू आयच्या दिसा आपल्या काळजांत असल्या मोगाक रूपणे दिवन पती आणि पतीन जावन प्रवीण आणि झीना या वेदेर अभिमानान मगचिनू सोपती आसात. या जोड्याची कुटुंबाची वळख आमकां करून दिवन आम सुमीसचे नावी तांकां उल्हास पाठोवन बरे मागच्याक होकल झीनाची मगचिनू कुटुंबाची एक मोगाळ हितेशी या मंचे वयर सोपतात. मिशनरी सिस्टर्स ऑफ द क्वीन ऑफ द अपॉसल्स मेळाक बतीकन लगभग 30 वर्सांची सेवा जेजूच्या शेतांत जेजूच्या लोकां सांगता तांणी वांटून घेतली आसा. मगचनो फाटल्या 25 वर्सां तावन हेडमिस्ट्रेस जावन देवान दिली तालेंता लोकां सांगता विशेष रितीर भुरग्यां आनी युवजनां सांगता ती करसिती आसा. प्रस्तुत मगचनो विद्या ज्योती इंग्लिश मिडियम स्कूल वामंजूर हांगासर HM जावन आपलो वावर आनी सेवा ती दिती आसा. इन द इनिशियल स्टेज कुटुंबा जिवितान मेळलो तो अनुभव. तदनंतर मगचनो समाजेंत सेवा दितना मेळलो अनुभव. वायनेसराच्या ग्लासान संगत करून जोड्याची कुटुंबाची वळख आमकां करून दिवन तांकां बरें मागच्याक संगीत आनी आम सुमीसांच्या ताळयांच्या आवाजान मोगान अभिमानान मंच मुखार उबे करता सिस्टर आयडा डिसोजा.
मोगाच्यानो सोमेस्तांक कुशाल बरेत दीस मागता सांजुजे वास समर्पिल्ल्या देव तेंपलांत एकामेका विश्वासीपणान रावता म्हण बास्तीवन देवा बापाचो आशिर्वाद घेवन वेदीचेर सोपच्या प्रवीण आनी झिना. Congratulations on marrying the love of your life. Wishing you both nothing but a lifetime of happiness together. दोन कुटुंबाचे जालां सोबीत सुंदर सहमिलन. आज दोन मोगा न्हंयो वळून मोगा सागराक पावची सोबाय आमच्या मुखार. आज सूर्यो वेग्गी जागो जाला, दर्यो वगो रावना, कित्याक वळटात मोगाची लारां. पयल्यान पयलें कुटुंबाची वळख करून दिवची तर दोन कुटुंबां वरखाडी कोमंगळा आनी मोगारनाड फिरगजेची आमकां मोगाची आनी वळखीची. तांच्या अभिमानान ह्या संभ्रमाच्या दिसा सैरी आप्तमित्र ववळीक मेळिल्ली आमी सर्वां हो संभ्रम दडतो करूंक आयल्या तर मेळ्या आमी प्रवीण आनी झिना तांच्या जल्मदातारांक. प्रवीण आईचो होरेत आज हांगासर सोंपता. तो कसो हांगा ह्या वेदीचेर आज तटस्थ जाला म्हाका कळीत ना, कित्याक म्हळ्यार ताचो वावर तसो तेणें धांवचें, पूण आज ताका हांगासर बांदून घाला, झिनान बांदून घाला आनी कोणें न्ही. प्रवीणाचो पप्पा मानेस्त थॉमस डिसोजा, मम्मी मानेस्तीन आयरीन डिसोजा. इल्लो वेळ उबे रावात. मानेस्त थॉमस डिसोजा वृत्तेन कृशीक शांत स्वभावाचो. आपल्या निमाण्या पुताचें काजार म्हणून ताचें वदन परजळटा. भुरग्याक फुडाराची दिशा दाखयल्लो मानेस्त थॉमस डिसोजा. मानेस्तेन आयरीन डिसोजा भुरग्यांक बऱ्या भाशेन वागोवन देवबिरांतचें कुटुंब बांदून हाडूंक पतीण जावन भुरग्यांक आवय जावन वावुरलेली मानेस्तेन आयरीन डिसोजा. हांच्या काजारी बेसांत एकामेका आदरसून सुदारसून एक मेलफंक्त जावन जियेल्लें काजारी जोडे देवान तांकां 5 जाणां भुरग्यांचें देणें फावो केलां. मानेस्त थॉमस डिसोजा आनी मानेस्तेन आयरीन डिसोजा तुमकां शहबास म्हणटा. सकड आमी आमच्या ताळयांच्या आवाजान तांकां आमी शहबास म्हणया. ताळयो नांदकी तांकां. प्रवीणाक 2 भाव आनी 2 जाण भयणी. पयलो जावन आसा रोशन डिसोजा मिनतकान कृषीचें काम तो करता. पतीन शांती डिसोजा हिच्या लागीं लग्न जावन शान्वी आपल्या भुरग्यां सांगता कोमंगळांत कुटुंबा जिवीत जिवन आसात. दुसरें आसा सिंथिया डिसोजा. आपल्या कुटुंबाची मोगान ती जतन घेता. फेलिक्स डिसोजा वृत्तेन इलेक्ट्रिशियन हाचे लागीं लग्न जावन पेर्मुदेंत वस्ती. लिस्टन आनी लिओना ह्या दोगा भुरग्यां सवें कुटुंबा जिवीत जिवन आसात. तिसरो आसा सतीश डिसोजा वृत्तेन इलेक्ट्रिशियन मंगळूरच्या केपेटींत वावर करन आसा. तुका आमी शाबास म्हणटा. उपरांत आसात प्रेसिल्ला डिसोजा आनी आईचो होरेत प्रवीण डिसोजा. जवळीं जावन जल्माचे भाग देवान तांकां फावो केला. प्रेसिल्ला डिसोजा जवळ्यांतले पयलें मोडीपूच्या मानेस्त प्रशांत हाच्या लागीं लग्न जावन इतन आनी रॉनिल दोगा भुरग्यां सांगता मोडीपूंत जिवन आसात. देव बरें करूं. आयचो होरेत प्रवीण डिसोजा ग्रॅज्युएट. आपुरबायेचो डेकोरेटर जावन वामन जुरांतल्या
मंगळुरांत नांव केल्ल्या रोज रेंजस ह्या संस्थांत फाटल्या 20 वर्सांत हांव सेवा दिवन आसा, वावरून आसा. ಮೂರ್ತಿ ಚಿಕ್ಕದಾದರೂ ಕೀರ್ತಿ ದೊಡ್ಡದು म्हणले बरी. प्रवीण चुरूक, कामांत चतुर, हास्कुऱ्या तोंडाचो. हांव चिंता जिनाक ह्या हास्यानींत पिशार गेल्ले म्हूण चिंता. काजार केदाळा जाताय म्हूण विसारन 20 वर्सां जालीं. ताच्या उपरांत प्रवीण आंबोर पिको हांसो दिवन आतां होकले बगलेन उबो आसा होरेत सावन. आईची होकाल झीना पिंटो. झीना ल्हान भुरगें जावन आमी एकाच जलांत म्हणले बरी आमी वाडल्या. सकडांनी सारचें म्हाका तूं कित्याक भलायकी मागताय तांची. हांवें म्हणचे ते आमचे माने मगळू. हांव चिंता जिना हें सत म्हूण चिंता हांव. बंटवळ मोगारनाड फिरगजीच्या पिंटो गेल्या कुटुंबाची परिचय. पप्पा मानेस्त बेझिल पिंटो, मम्मी मानेस्तीन एवजीन पिंटो. मानेस्त बेझिल पिंटो आपल्या कुटुंबाक आदार जावंक दिसपट्टे काम करून आपल्या कुटुंबाक चलोवन तशेंच आपल्या भुरग्यांक बऱ्या फुडाराची दिशा दाखयल्लो जबाबदारवंत बापय जावन आसा. तुका शाबासकी बाजिलां. मानेस्तीन एवजीन पिंटो आपूण समाजींत सर्वां बरी गुणेस्त जावंक जियेजय, कुटुंबाक आदार जाय जय म्हूण हट धरून म्हणले बरी. गांवांत तशें परगांवांत ती वावुरल्या. खंयसर वावुरल्या म्हूण सांगचें नाका म्हळां, पूण ती वावुरल्या. भुरग्यांच्या बऱ्या फुडाराची स्वप्नां देखिल्ली आनी कार्यागत केल्ली मानेस्तीन एवजीन पिंटो. तुमकां दोगांकी शाबास आनी अभिनंदन पाठयतां. मानेस्त बेझिल पिंटो आनी मानेस्तीन एवजीन पिंटो हांच्या वोट्तांत फुल्ली ती 3 सोबीत फुलां. पयलें आसा लीना पिंटो. वृत्तेन शिक्षकी, पेरमनूर सेंट सेबॅस्टिन इस्कॉलांत शिक्षकी जावन वावर करन आसा. प्रवीण डिसोजा लागीं लग्न जावन लेनोरा आपल्या भुरग्यां संगी पेरमनूरांत वस्ती करून कुटुंबा जिवीत जियेवन आसात. तुमकां आमी शाबासकी पाठयता. दुसरें जावन आसा होकाल झीना पिंटो. ताच्या पयलें ताची वळख करच्या पयलें तिसरो आसा प्रवीण पिंटो. दोगां भयण्यांक एकलोच भाव. आज ताच्या मुखा म्हळ्यार तो संतोष पळया. आपली लायन क्लियर जाले म्हणून जॉलीर आसा तशें दिसता. आपलें शिकप संपोवन ITI संपोवन दुबयांत आपलो वावर आनी आतां घरची जबाबदारी घेवंक तयार जाल्लो युवक प्रवीण. ऑल द बेस्ट. होकाल झीना प्रवीणाची जिणये सांगातेन MSW शिकप संपन्न फादर मुल्लर हॉस्पिटलांत फाटल्या 10 वर्सांनी आपलो वावर करन आसा. गंभीर दिसता तरी मौन मोवाळ. कोणायच्याय गरजेक पावचे शेगुणांनी फुलल्ले आमचे झीना. तुमचे मोबायल उक्ते करून जर तर तुमी ताका वॉट्सॅपांत आज कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणशात तर तुमकां जाप येतागी राखून रावा. कित्याक म्हळ्यार आयच्या समाजांत वॉट्सॅप यूज करनातली कोणूच ना. सोशल मिडियाच्या बदलाक आपूण लोकां सावे मोगान जियेता, तांचे कश्ट दूख समजता, मुखामुखी उलोवन समजता म्हूण सांगून वॉट्सॅप नाका म्हणून पयस दवरल्लें. हांव चिंता ह्या माटवांत आसची एकच चली ते जावन आसा झीना. कोणी पुणी आसात गी तर ताका आमी शाबास म्हणूंक जाय. ताच्या जल्मातावन ताची म्हाका वळख. प्रवीण 20 वर्सां तावन ताका हांव वळखता तर झीनाची वळख आमची ते जल्मातावनूच
ताची वळख. माडार आसले बोंडे नार्ल केदाळा जाले म्हणले कोणाक कळीत आसना. तशें ही केदाळां मोगार पडली म्हणलें एक सवाल न्ही. फाटल्या सरी सुमार 17 वर्सां तांकां वळख. 17 वर्सां मोगाची झळक. येवजीन बायलाक विचारलें तुका गोत्ताय कितल्या वर्सां तान मोगार पडली. वय म्हणटा मस्त वर्सां तान. कितलीं वर्सां? 15 वर्सां. राव राव मागीर सांगता हांव तुका एक गूट सांगता म्हळें. जर तर म्हाका कळल्लें जाल्यार सारणी गुट्यान दिती आसली म्हणटाली. मोगाच्या न्हू थंय एक तामासो तिणें म्हजें सांगलो. पूण ती वर्त्या मिनतेन नापूर बायेन तिणें तांची सेवा केल्या. आज हांव उलयतना मस्त पावटी एक 3 पावटी म्हणी हांवें प्रवीण म्हणलो नांव हांवें उसारलां. कित्याक सांगता म्हळ्यार येवजी बायन आनी बाजिलामान हट्ट करून आमचो पोती प्रवीण आमचे जावय प्रवीणींत जायजे म्हूण सांगून दोगांय जावयांक प्रवीण करून तिणें जावय करून दवरलां आतां. सो प्रवीण भाव प्रवीण आनी भावजी दोगी जाण प्रवीण हे एक व्हडलें नवल येवजी बायेचें आनीक बाजिलामाचें. परमळीक फुलांक फुलयल्ल्या डिसोजा आनी पिंटो दोनी कुटुंबांक हजाराच्या सर्वांच्या नांवी उल्हास पाठयता आनी बरें मागता. प्रवीण आनी झिना आतां ती व्हंकल आनी न्हवरो जिणे सांगातितांव जावन कसल्याचीच परवा नासतना हांगासर तीं सोंपतात. प्रवीण आनी झिना जिणयेच्या पैणार तुमचे थारू गोंड दर्यांत शांतपणी कुशेन नासून हांसून तडीक पावच्या लारा बरी सुखाच्या बंदराक मुखार वचूं. फुलचीं फुलां सुर्याच्या किरणाक आशेवन फुलशे बरी फुलोवन येवं तुमची जिणी. तुमच्या मोगा दर्यांत आसूं विकासाची लारां. तुमच्या फुडाराच्या मळबार अवकाशाची लारां. जाया तुमी एकामेका आदारसून सुदारसून वरची सोबीत कुटुंबां धरा. देवा बापाचो आशिर्वाद घेवन वडिलांच्या बेसावांक आशेवन मोगाच्यांचो सांगात आपणावन जाया तुमी गुणेस. देवाचें बेसांव तुमकां प्रवीण आनी झिना. Magacino zumle sumi senchenavi debre kurmonda sister Aida Hanga apur bayritir magacino kutmachi woloku sangadas zumle sumi senchenavi lagna jivitantik zalya Praveen ani Zinak ullas patono bore magalyak Zinaच्या विशांत सांगतना magacino एक विषयी म्हाका पातयेवंक जावना पूण तुमी पातयल्यात कोणा मोबायल आसोनी WhatsApp ना म्हणून येदोळ पर्यंत हांवें म्हज्या चेअरमॅनाक मात पळयलें पूण आयच्या दिसा हें व्हंकल झिनाय WhatsApp यूज करनासतना देवान दिल्लें बरें काळीज लोकां सांगात कनेक्ट करच्या नोकिया आसलें कनेक्टिंग पीपल बट देवान आमकां हार्ट दिलें टू गेट कनेक्टेड विथ द पीपल आनी तें हार्ट झिना यूज करता म्हळ्यार इट्स रियली इन्स्पायरींग कित्याक WhatsApपांत कितें कितें जाता म्हूण सोशल मिडियान कोणें पुरो पळयलां तांकां कळीत आसा इट कॅन कनेक्ट and it can disconnect
Meantime, it can ruin the entire family life too. झिनाबाई गट्टू दोन तळयो दिवन उल्हास पटोवच्याक तुमचे लागीं विनंती करता. ह्या वेळा लग्न जिवितांत एक जाल्लें जोडें प्रवीण आनी झिना मगच न्हू तांची दिन वचण्याची बगणां आमचे लागीं वांतून घेवच्याक फुडें सरतात. प्रवीण, झिना, टायम टू रिप्लाय टू द टोस्ट. दिसो आयसो समय आमकां फाव केल्लो लग्न संक्रमतान एक जावन कुटुंबा जिविताक आपण दिल्लो. देव बरो दीस तुमकां सोमेस्ता. पयल्या सुवे तर मार्गान दिता देणे देवाक ताणें हो बाकी दीस म्हाका आनी झिनाक फाव केल्या खातीर आमच्या रस्पेरांत भागीदार जाल्ल्या सर हेजाक पासत आनी धर्मीक भयणीक देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचे मिसां वावरांत यशस्वी मागता. म्हाका जम दिवन वागोवन देव बेरांतेन वाडोवन फुडाराक पाविल्ल्या म्हज्या पप्पा मम्मीचो आनी तशेंच झिनाच्या पप्पा मम्मीचो उपकार बावडटा. तशेंच आमच्या दोगांच्या कुटुंबात देवदेण जाल्ल्या सर सांदेचो उगडास काडटा आनी सस्नाचो विशय मागता. म्हज्या दाटूक वणयेक बाय भयण आनी भावजेचो आनी झिनाच्या बाय भावजी आनी भावांचो देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या मोगाक सहकारान आमी आभारी जावन आसा. आमच्या जिविताक बरें मागून मार्गदर्शन दिल्ल्या सिस्टर आयडिया तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या कश्ट वेल्यार आदारून सुदर्शन वेल्ल्या सर कुटुंबदारांचो वाडेकारांचो सयरांचो इश्ट मित्रांचो आनी ह्या कार्याक तयार कर म्हाका सहकार आनी आदार दिल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. हे कार्य सोबून वेल्ल्या कार्यनिर्वाहक राजेश डिसोजा, बॅकड्रॉप म्हजो मोगाचो धणी अरुण आनी सांगत्यांचो रोज एरंजर सो मंजूर, डीजे रॉबिन, फोटोग्राफी रोशन मोगानाट, कॅटरिंग सिल्वर स्पून, लाईव्ह रितेश वरकाडी. तुमकां सर्वांक एकत्र रावन देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन आमकां दोनी कुटुंबां सांगात दिल्ल्या सगळ्यांचो एकच उतरान देव बरें करूं म्हणटा. लास्ट बट नॉट लिस्ट टू माय ब्युटिफूल वायफ, टुडे वी बिगन अवर फॉर एवर जर्नी टुगेदर. थँक यू फॉर ऑलवेज बीइंग देअर फॉर मी. लव यू. झिना. देव बरी दीस मागता तुमकां सोमेस्ता. पयल्यार गेल दिता धन्या देवाक आयचो हो दीस फावो केल्ल्या खातीर. प्रवीणाक म्हज्या चिने संगती सावन आमकां लग्न बांदांत एकठांय केल्याक आनी आमच्या मुखल्याच्या विता देवाची कृपा सनास मागता. आयचे मिसाचे बलिदान भेटयल्या आनी आमच्या पसत मागेल्या फादर चिवन, फादर नेल्सन, फादर जॉर्ज, फादर अनिल आनी फादर आसीस रेबेल्लो हांचो उपकार बावरता. थँक्यू म्हणटा म्हज्या मम्मी पप्पाचो. तांणी म्हाका इतल्या मोगान वाडयला आनी म्हाका बरें शिकप दिला. थँक्यू मम्मी पप्पा. लव यू. थँक्यू म्हणटा बाय येसो आनी बोजीसो. तांणी म्हाका मस्त हेल्प केला. स्पेशली बोजी तुमी इतलें म्हाका सपोर्ट केला. सकट म्हजें फंक्शन बरे रितीन करूं बरी तयारी केल्या. थँक्यू बोजी. थँक्यू बाय. थँक्यू लेल्ला. थँक्यू म्हणटा म्हज्या भावाचो. म्हजी सर कामाक ताणें केदाळे म्हजे सांगात दिला. थँक्यू. थँक्यू म्हणटा म्हज्या अंकल आंटीचो, बाप्पू आकय, मावशी, मामा मामी. थँक्यू म्हणटा म्हजे सर काजिन्सांचो मस्त हेल्प केला. म्हज्या ह्या सर फंक्शनां म्हज्या सांगाता आशिल्ली. थँक्यू म्हणटा म्हज्या फ्रेंड्सांचो. उपदास करता देवा दिन जाल्यार म्हज्या कुटुंबाच्या सदस्यांक सस्नांचो विशय मागता. थँक्यू म्हणटा प्रवीणाच्या मम्मी पप्पाचो, ताच्या बाय भाऊजी, टट्टूचो, ओनियनचो. थँक्यू म्हणटा म्हजे सर फादर मुला स्टाफ्स, स्पेशली हेल्थ चॅकअप टीम. उदार करता हांगासर येवंक जायनातल्या म्हज्या फ्रेंड्सांचो, कजिन्सांचो, स्पेशली मेलिशा, रोशन, दीपिका, आशा. मिस यू. थँक्यू ऑल. मगुचिनो देव बरें करूं म्हणटा प्रवीण आनी झिनाक तांची मोगाची बगणां आमी सुमीस लागीं बांदून घेतल्याक बरें मागल्या उपरांत हांवें झिनाबायच्या विशयान सांगलें. प्रवीण म्हाका फाटल्या एक 10 वर्सां तावन वळख जालो एक म्हजो क्लोज फ्रेंड. मगचिनो देव एक एकल्यांक एक एक रितीचें टॅलंट वा गिफ्ट दिता.
कोण परत साडून न्हेसून ग्रीन रुमाक गेले आनी तांकां कळीत आसा फुलां माळचें आनी चिंची पालां दवरचें कितले कश्टाचें म्हूण डेकोरेटेशन करतना मगच न्हू ती एक एक फूल दवरूंक आसा पळया आनी इट इज अ स्कील देवान दिल्लें तें एक टॅलेंट जावन आसा ते एक विशेष रितीचें टॅलेंट आयच्या होरेताक देवान दिल्लें आसा आमी थोडे फावटी चिंता फुलां जस्ट तोपून सोडल्यार जालें काम म्हूण ना ताका ताचेत म्हणलें एक ब्युटी भायर हेजे तर त्यात हातांनी तें फूल थंयसर तोपूंक आसता प्रवीणाकी ह्या वेळा उल्हास पाठोवच्या वखता प्रवीण आनी झिना जें कितें तुमची स्वप्नां बाकी आसात देव चारी करून दी म्हणून आमी मागता सांगात म्हणया 3, 2, 1 वन वर्ड चीयर्स मगचिनो वेदीर सोपच्या देडो आनी देडयेची मठवी वळख तुमकां दिवचे आकाश येता हेरॉन कुथिना होरेतसो मोगासो काजीन मगचिनो सेकंड PUC शिकप संपवन आपले ITI शिकप सेंट एलॉयशियस इन्स्टिट्यूशन्स मँगलो हांगासर प्रारंभ करच्याक तो आयतो जाला देडयाक उल्हास पाठोवया ताच्या ITI शिकपाक सर्व बरें मागया शिकप बरें जावन संपल्या उपरांत बरें एक काम ताका मेळ्ळों दी म्हणून आमी मागया घट्ट 2 ताळयो ताका दिवच्या तुमचे लागीं विनंती बारीक कश्टान उबे जालो शायना रॉयलिन दिसूजा संभ्रमाचें देडी मगचें होकलेचे मगाचें काजीन ताचें PUC शिकप संपोवन एक ITI तर मगचें आनी एक BSc इन रेडिएशन टेक्नॉलॉजी शिकप फादर मुल्लर्स मेडिकल कॉलेज मँगलो हांगासर शिकते आसा ताच्या शिकपाकी आमी सर्व बरें मागता घट्ट 2 ताळयो ताका दिवच्याक तुमचे लागीं विनंती ह्या वेळा दोगांनी उबे रावचे सकलावेचे तुमच्यो बसका थंयसर वोवल्या संगता तुमी स्विकार करच्यो प्रवीण आनी झिना उबे जातात नस्पसलांत फुडें सरतात सदर करच्याक तांचें लग्न जिवीत असो मोग आसो पयलो नास ಪ್ರಿಯರೇ ಹಿಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ಯಾರೆಲ್ಲ ನಿಂತ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀರಿ ನನ್ನ ರೈಟ್ ಸೈಡಲ್ಲಿ ತುಂಬ ಆಸನಗಳು ಖಾಲಿ ಉಂಟು ಅದರ ಮುಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ಫ್ಯಾನ್ಗಳು ಕೂಡ ಉಂಟು ದಯಮಾಡಿ ಕುಟುಂಬದ ಪರವಾಗಿ ನಿಮ್ಮ ಹತ್ರ ವಿನಂತಿ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಆಸನಗಳನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುವುದು पटल बगलीन कोण पर उभी आसात मुखार याद बुसका स्वीकार करात पाटी थंयसर उबे रावल्यार कुटुंबादारांक एक चूर बेजार जाता बुसका मुस्तो आसात त्यो भरती करच्याक तुमचे लागीं विनंती प्रवीण आनी झिना ऑन द डान्स फ्लोर जोड्याक संग दिता ऑन द डेस्क इट्स DJ Robin.
सैतलो मुजी निशानी सोभोव्या घर भुरग्या बाळांनी देवाच्या बेसावानी तुझ्या हातान दिवन म्हजो हात वासायला आमी दिवून सांगा संगीतांतल्या ससना ससना ह्या पवित्र बंधामता तुझ्या हातान दिवन म्हजो हात वासायला आमी दिवून सांगा संगीतांतल्या ससना ससना ह्या पवित्र बंधामता ಗಟ್ಟು दोन दिव्या मगचिनो अपुर्बाई सो लग्नाची वीत असो मग असो नास हांगासर सदर केल्या प्रवीण आणि झिनाक आम्ही देव बरी करू म्हणटा वेळ पाड करचो नाका मगचिनो हातांत असले खर्चीपणी पुरा वेग्गी भितर दवरया कुटुंबादारां सेरी देरी वेगळी वेगळी उबे रावया जोडया संगात मोठो एक ब्रायडल मातसो बोनसो चड वेळ पाड करिना तुम्ही वेगळी मुखार आयल्या तर तदनंतर कार्य वेगळी ಮುಂದುವರಿಸೋಣ वेता फॅमिली मेंबर्स कजिन्स सिबलिंग्स रिलेटिव्स colleagues they can wiggy wiggy मुखार येवच्याक तुमचे लागी विनंती करता it's going to be a small little bridal match they can wiggy wiggy मुखार येयात यो यो wiggy wiggy yo yo या कुटुंबादारा वेळ पाड करचो नाका प्लीज siblings cousins Zina's colleagues, friends, friends, Asha, Usha, Daphne, Rodney, Rima, Let's not mark the names, please come. Yeah. Naslia Jivak Bore. Dancing is really good for health. Yeah, come. Yo. Come. Friends. Yani good morning Mugaretat. Can you have some more couples? Come on. Anyone else? Azad. Ale. Dug here. Thank you, DJ Robin. Music, please. Break to right and left. Hot studio. Yeah, come on. Shake your body. Right and left. Hot way. And warm it up. Hey. We mind on fire, me soul on fire, feeling hot. Come on. Oh, party people. So me such a hot way. Give your hands up, OJ. Go on. Oh, what to do on a night like this? Music sweet, I can't resist. We need a party song. Crossfire, fundamental jam. Hi, Basha. Let's say hi to the couple. Let's say hi to the couple. Everybody know. What you say? Ole, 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 ole. What you say? Ole, ole. Come on. Burn it up, burn it up, burn it up. The lads, boys, keep dancing and going. Burn it up, burn it up, burn it up. So me such a hot way. Burn it up. Put it in and out. Hot way, Dorian, come on. So me such a hot way. Well, Joanna, she runs the country. She runs in urban and the tea dance bar.
Yeah, let's clap our hands. Come on. Somebody send your hands away. Hands up. Come on. Mogari Unchi. Hands away, Doria. Come on. Right hand. Who's your hand? Robin, thank you. Yeah, पटलं नसले तर नटे पुरा. Very good. हांव स्टार्ट करचे फुडें आळे गट्टू दोन तळ्यो दिवया पळया प्रवीणाक भुरग्याक आनी मुखार आसा थंयसर आसा पटल्यान आसा थँक्यू सो मच थोडी बडी मोबायलान बगलेक दोन मुखार येवंक जायना थोडी भुरग्यांक आनी मुखार येता इट्स ट्रू लव फॉर यू गुड स्मॉल लिटल लायन डान्स तुमी थंय स्टक जाता तितकीशी न्हय सोबी दिसता तुमी या गुड स्टेप्पां तिक्के उडोवंक आनी बरो आसतात मामा राग करूंक ना उडटाना उडोवंक जाता तर उडा नातल्या तीन मूव जाल्यार जालें गुड म्युजीक प्लीज हात वयर कीप स्विंगिंग Hey, it's a hit, Miguel. És újra itt a nyár. Újra itt egy igazi gigoló. Egy igazi buli király. Tegyük fel a kezeket a színpadon. Johnny! Jam, jam, ay csiki, csiki, bam, bam. Ay csiki, csiki, bam, bam. Ay csiki, csiki, bam, bam. Ay csiki, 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 bam, bam. Ay csiki, csiki, bam, bam. Ay csiki, csiki, jam, jam. Ay csiki, csiki, bam, bam. Hey, hot way! Take it out. 1, 2, 3, 4, let's go. Take it out, let's go. Clap. Listen worldwide. Dale, dale, dale. Piscinico. Dale, dale, dale. Let's go. Right leg, who's the by? Eu não tenho carro, não tenho teto. E se ficar comigo é porque gosta. Do meu lepo, lepo. Once more, come on. चार बोटी जंप करूंगा सा कोणापुरा जंप करूंगा था लेट्स जंप सतीश The left side, let's go! 1, 2, 3, 4. Final time, boys and girls, let's go! Final time. ఎప్పుడు వెళ్ళాము Mogare. Tunggu semis tang diberi guru. असल्यार काढा आणि काय घरचे आणि पुसीजे आम्ही तुम्ही समीस सांगते बरे करून बॅचलरेट्स हांव घरे चेडवा भुरगीं पाटी रावात होकल बुक टॉस करता उरलेल्यांनी बुसका स्वीकार करची हांव घरे चेडवा भुरगीं प्लीज बी ऑन द डान्स फ्लोर ऐका या बुकच्या भितर एक एनवलप आसा बुक हे सांगता
पाटी घरा येताना एनवलपांत कितले आसात म्हण चेक करच्या की अवकाश आसा आनी कोणाक म्हणी मुखार येवंक जाय तर वेग्गी तुमी मुखार येवचे ಯಾರಿಗೆಲ್ಲ ಮದುವೆ ಆಗಿಲ್ಲ 15 ವರ್ಷದ ಮೇಲ್ಪಟ್ಟವರು ಮಾತ್ರ ಕೆಳಗಿನವರಾಗುವುದಿಲ್ಲ ಕ್ಷಮೆ ಇರಲಿ ಎನಿವನ್ ಎಲ್ಸ್ ನಾ ಗುಡ್ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ರಾಬಿನ್ ಯಾ ಕೀಪ್ ಯುವರ್ ರೈಟ್ ಹ್ಯಾಂಡ್ ಕೀಪ್ ಡಾನ್ಸಿಂಗ್ ಮುಗಾರಿ ಯಾ ಹಾಡು ಕಪड़ा वेला हाथ छोड़िया Por eso, súbalo. मागीर तुमी आयल्यात जाल्यार तुमकां धरूंक नाका जाल्यार मागीर आयल्यात जाल्यार तुमी चेरगे भुरगे न्हू बरें करून शिका म्हळ्यार तुमकां आयकना आळे कोण न्ही सोम रेडी आहा गुड मेळ्ळो गे हां आनी तशेंच देखून वेदी वेरी उंचाक तुमचे लागीं विनंती करता एक फोटो काडया वेदी वेरी या On the stage, let's have a photograph. ये बाय ये तुमचे नाव तुम्ही कळें करतात म्हूण थोड्यांक इल्ली क्युरियोसिटी आसता मागीर इन्स्टा आयडी सांगूंक आसल्यार सांगीत म्हजें नांव नश्विता डिसोजा पियू मुगदल मातमोचे रिजल्ट आयला पर्सेंटेजीस सारी ना आले ते इन्स्टा यूज करना काय होकोल व्हॉट्सअप यूज करना नाव केलें म्हळें निश्वेता ते इन्स्टा यूज करना आनी कोण म्हणे फेसबुक यूज करनातले कोण म्हणे आतां तूं फेसबुक यूज करिनाय मोबायल आसा वय घरा दवर घरा यूज करताय मेरे कल हां खाली कॉल मात्र व्हॉट्सअपार आसाय थँक्यू ताका गट्टू दोन तळयो दिव्या ते ताची सेकंड पिवसी जाला मुगले कार्य शुभोवच्याक विनंती करता होरिताच्या मगाच्या बहिणी लागीं सांगात वणये लागीं सिंथिया प्रिसिल्ला आनी शांती ते गाणी मुखार येवचे सांगत मेळचे होकलेक साड्यार शुभोवच्याक तुमी उबे रावूंचे होकल उबे रावतना फुलां साडो घेवन कुटुंबाचे स्त्री आनी देखून मुखार येवचे कुटुंबाच्यो स्त्रियो Sobit Bellarmina formosa Kitia sentiment di taigo maka Tuja rupak bulun anja have utar dilengo tuka Tuja rupak bulun anja have utar dilengo tuka Tu anja sarkiace ful Tu champiace manik uswadace Tu anja sarkiace ful Tu champiace manik uswadace
होरेत प्रवीणा संगी कोण बरं सुटार सोपतात एक तस्वीर काडूंक आसा वेग्गी मुखार पूरा म्हाका पळयती आसा तुमकां गोत्ता आसा रिजन कळ्ळें म्हणटा देखून वेग्गी मुखार येवचे एक कोण बरं सुटार सोपती आसात होरेता बराबर एक तस्वीर काडया ते एक मुखार येयात. आणि कोण म्हणी सुटार सोपची आसा तर विनंती करता वेळ पाठ करनासतना वेग्गी वेदी मुखार येवचे होरेत प्रवीण संगी एक सुटार तस्वीर काडच्याक वेळ पाठ करनासतना तुमचो संगात फोटोग्राफर्स सांग तुम्ही दिवचो. मीन टाइम मधुमಗಳು ಝೀನಾ ಇವರ ಕೊಲೀಗ್ಸ್ ಅಂಡ್ ಸೈಂಟ್ ಮುಲ್ಲರ್ಸ್ ಇನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಇಂದ ಬಂದ ಎಲ್ಲ ಕೊಲೀಗ್ಸ್ಗಳಿಗೆ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ಗಳಿಗೆ ಪ್ರೀತಿಯ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ನಾವು ಕೋರ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. आणि कोण म्हणी बाकी आसा तर देखन मुखार येवचे अखेरची विनंती. एक पडी 3, 2, 1 म्हणटा घट्ट आवाज उठेया. आवाज उठयतना दोन्ही हात वयर उबारात. कोणा वयर राग असलाय कुट्टी गळा. 3, 2, 1 गो. अशें इंसरावा अलोंग ना तशें इंसरावा. मग ಚುನು या वेळा जेवण ಹಾಕುವೆಚಾಕ ಅವಕಾಶ ಕಂದಿತ ಪ್ರಿಯರಿ ಊಟದ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಎಲ್ಲವನ್ನು ಈ ಲೆಫ್ಟ್ ಸೈಡ್ ಇರುವ ಹಾಲಿನ ಒಳಭಾಗದಲ್ಲಿ ಹಮ್ಮಿಕೊಳ್ಳಲಾಗಿದೆ. ಸಸ್ಯಾಹಾರ, ಮಾಂಸಾಹಾರ, ಡೆಸರ್ಟ್ ಕೌಂಟರ್, ಕೈ ಸ್ವಚ್ಛಗೊಳಿಸಲು ನೀರಿನ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಎಲ್ಲ ವ್ಯವಸ್ಥೆಗಳು ಅಲ್ಲಿ ಉಂಟು. ದಯಮಾಡಿ ಅದರ ಉಪಯೋಗ ಮಾಡಲು ನಿಮ್ಮ ಹತ್ರ ವಿನಂತಿ. ಒಬೆ ರವ್ಯ ಜೀವನ ವೇರ್ आशीर्वाद मागिया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी आमेन. सर्वेच देवा ऐसोदी समसमीस्तांग फो करून प्रवीण आणि झीना या जोड्याच्या संभ्रमांत आमकां भागीदार केल्ल्याक जमले मी सुमीस आभारी आसा. हें जेवण तयार केल्या सर कमलांचे वयर जेवण सेवच्या आम सुमीसांचे वयर विशेष रितीर कोणाक पर आईच्या दिसा आपलो दिसपडतो ग्रास मेळोवना तांचे वयर तुझे आशीर्वाद घाल. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी आमेन. ಊಟಕ್ಕೆ ಹೋಗುವಾಗ ಮಕ್ಕಳನ್ನು ಹಿಡ್ಕೊಂಡು ಹಿರಿಯರು, ತಾಯಿಯಂದಿರು, ಅಪ್ಪಂದಿರು ಇದ್ದರೆ ದಯಮಾಡಿ ಅವರಿಗೆ ಮೊದಲು ಹೋಗಲು ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿಕೊಡಿ. ಹಾಲಿನ ಒಳಭಾಗದಲ್ಲಿ ನಿಂತುಕೊಂಡು ಕೂತ್ಕೊಂಡು ಊಟ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಆಗದಿದ್ದಲ್ಲಿ ಮಗದೊಮ್ಮೆ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಆರಾಮ್ಸೆ ಕೂತ್ಕೊಂಡು ಊಟ ಮಾಡಲು ನಿಮ್ಮ ಹತ್ರ ವಿನಂತಿ. कोणापर जेवणाच्या स्थळाला वचूंक जाय. मगाचे जेवण तुम्ही स्वीकार करचे. कोणापर होरेता बराबर 2 मिनिटां नाचनासो तदनंतर आम्ही डिस्पर्स जावचे. गट डीजे रॉबिन या इलोसो वेळ केव्हा हात वयर एक कोण मजाना कोणाक निमकार येवंक जाय तर देखन मकार येवची. Darling, open the door. Why are you banging?
हजार फुलां मोदें विंचले मांग हांवें तुका तूं जावन आसाय सुगंध बरी तूं गोमानी उर्तिकानी देवान दिलोली सोबूंक जिणी हजार फुलां मोदें विंचले मांग हांवें तुका तूं जावन आसाय म्हजे मानी सोबीत तुझ्या निळशा दोळ्यांनी देखता मोगा हांव फुडार म्हजो तपशा तुझ्या सोबीत वटांनी स्वागत दिला मुकोरून तुजो हजार फुलां मोदें विंचले मांग हांवें तुका तूं जावन आसाय सुगंध बरी तूं गोमानी उर्तिकानी देवान दिलोली सोबूंक जिणी हजार फुलां मोदें विंचले मांग हांवें तुका तूं जावन आसाय म्हजे मानी मतींत म्हज्या सदां दुबार भोंवती घुंवता भ्रमरासो पातयेला बाय तूं तें फूल हांव जातलो माली तुजो हजार फुलां मोदें विंचले मांग हांवें तुका तूं जावन आसाय सुगंध बरी तूं गोमानी उर्तिकानी देवान दिलोली सोबूंक जिणी हजार फुलां मोदें विंचले मांग हांवें तुका तूं जावन आसाय म्हजे मानी
देवान दिला बघूंक आमकां निधी सतान मेजोन दिला रे थोडे तुका थोडे ताका थोडे म्हाका थोडे आसात रुडून गरीब कायक बुडोन सदा निराशेची दुकां काढून थोडे गिरेस्त पोनात जियोन आसात मनात सुखा संतोषाच्या पावड्यात सोडून कित्याक हे सोडवू नये अशें केला कोणे थोडे तोडे मोने थोडे शाणे देवाक कुशेविने विभाग करूक जिने मनशान मागोन घेतला हे निर्मोणे कोणाक कितें फावो ते वंटलो जाणा ताकडी ताची वांकडी जावची ना संवसारान कितें आसा तें देवान दिला बघूंक आमकां निधी सतान मेजोन दिला रे थोडे तुका थोडे ताका थोडे म्हाका ताका चडच दिला तुका उणें केला म्हणून ताचेर केन्नाय जळो नाका कितें घडात फाल्यां देवाक जाय जाल्यार ताचें मेळा तुका तुजें ताका दुखांत रडो नाका सुखांत उडोव नाका अनीत करूंक हेराक दुखय नाका देवाचे दी देवाक रायाचे दी रायाक पेल्याचे दी पेल्याक चुकय नाका दुसऱ्यांक दितना सुवार्थी जाय नाका चड वाट्यान परत मेळा तुका संवसारान कितें आसा तें देवान दिला बघूंक आमकां निधी सतान मेजोन दिला रे थोडे तुका थोडे ताका थोडे म्हाका सोबायक पळोवन तुज्या सगळोच पिसो जाला बोगना आनी चिंतनान तुज्या घडयेची सुडका ना
तुकाच गो चिंतून स्वप्नांनी सोंपून हांव लाचार जाला हो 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 मारियोला तुजेर गो हांव बोला सोबायक पळोवन तुज्या सगळोच पिसो जाला बोगना आनी चिंतनान तुज्या घडयेची सुटका तुकाच गो चिंतून स्वप्नांनी सोंपून हांव लाचार जाला मारी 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 मारियोला मारी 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 मारियोला मारी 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 मारियोला हांव तुजो जाला मारी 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 मारियोला मारी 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 मारियोला मारी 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 मारियोला हांव तुजो जाला Fantia fărar culor Părmâlce fultu Un small bar cu pamode Min ce negetre tu Ek suro hau saltana Sanga duci sauli tu Care sangta bai tu jevine gai hau gio zona Mari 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 mariola Mari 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 mariola Mari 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 mariola How to zozala Mari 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 mariola Mari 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 mariola Mari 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 mariola How to zozala तुझ्या त्या डोळ्यांनी सोदता संसार म्हजो मौतीक सुशेग मेळटा देखतच हांसो तुज्यो वडावर बेन राखता गो दीस आमच्या लग्नाचो तुझे संगी हांव बांदून हाडटलो ल्हान फुडार म्हजो मारी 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 मारियोला Mari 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 mariola Mari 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 mariola How to zozala Mari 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 mariola Mari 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 mariola Mari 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 mariola How to zozala Kalsan muja Oshelar hudatugo Aputatutat kalsan Tuja moga cheese hudatugo Kinna kalsan muja Oshelar hudatugo Aputatutat kalsan Tuja moga cheese hudatugo
पायसना घे वाटेक राखून रावान गो म्हाका सादून वचनाका म्हाका सादून वचनाका हांवच पांयांक पडान गो नाचनातलो चलो हांव नाचूंक लागलो लवी मोगा नाचताना नाचनातलो चलो हांव नाचूंक लागलो लवी मोगा नाचताना
Lovey, lovey, lovina. Lovey, lovey, lovina. Oh, bai moga, tuka cintana, nidu maka porana. Lovey, lovey, lovina. Lovey, lovey, lovina. Oh, bai moga, tuka cintana, nidu maka porana. लवी बाजारा येताना ताच्या बाटल्यांची ढायतालो गुवण रागार देखताना हांव बियान कावशेतालो आय लव यू म्हणून राखलोलो सोलो हांव बाकीच उरलोलो लव यू म्हणून राखलोलो सोलो हांव बाकीच उरलोलो Lovey, lovey, lovina. Lovey, lovey, lovina. Oh, bai moga, tuka cintana, nidu maka podana. Lovey, lovey, lovina. Hey, lovey, lovey, lovina. Oh, bai moga, tuka cintana, nidu maka podana. ಮಗುಚಿನ ಕೊಣಾಚೆ ಪುರಚೆ ಒಂದ್ಸಲ ಬೇಕನ ಮಗಾಚೆ ಬುಸ್ಕ ತುಮಿ ಸ್ವೀಕಾರ ಕಚ್ಚು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಎರಡನೇ ಭಾಗವನ್ನು ನಾವು ಆರಂಭ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ತಾವೆಲ್ಲರೂ ಊಟ ಮುಗಿಸಿದಲ್ಲಿ ಸಂಭ್ರಮದ ಸಾಲಿನಲ್ಲಿ ಬಂದು ನಿಮ್ಮ ಆಸನಗಳನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಲು ಕುಟುಂಬದ ಪರವಾಗಿ ನಿಮ್ಮ ಹತ್ರ ವಿನಂತಿ. Suryoudeta, आपलं स्वाट फांकोयता, काळखेरा tinto, चंद्रेन दिशा दाखोयता, तुझो हात मुझ्या एंट्रेन्स लगी विनंती करता फूल की चादर भितर हाडच्याक इल्लोसो जागो तुमी सोडून दिवचो. मुझे काळीज दारोस्ता. Suryoudeta, आपलं स्वाट फांकोयता, काळखेरा tinto, चंद्रेन दिशा दाखोयता, तुझो हात म्हज्या हातांत म्हाका संवसार समजोयता, तुझे हे बोट म्हज्या गालार म्हजे काळीज दादोस्ता. मगचिनो सूर्यबरी पर्जलची शगुनाची सून फूल की चादर बराबर वेदीर सोपच्या कायती जाल्या. Let's rise, ladies and gentlemen, put our hands together and welcome the bride with the traditional attire to begin the second part of the celebration. धव्या नेसनाचेर तूं सोबताय, पळोवंक कांजा भाशेन दिसताय. मुगले बगले नसले देखन बगले के बच्चे अपूर्बाय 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 उभे रवया मगचिनो गट्टू दोन तळ्यो दिव्या शगुनाचे सून एक वेदिक स्वागत करूया. सगळे हाय सडयतात तुजी सोबाय. Hey, hands together everyone. या गच्च दोन तळ्यो दिवच्यो. तुझी कितें अपूर्बाय, तुझे गुण सगळे हाय सडयतात तुजी सोबाय. आमच्या वाड्याक तूं ये दवर नुजवो तो बाय. हो कालबाय हो कालबाय हो कालबाय हो कालबाय हो कालबाय, तुझी कितें अपूर्बाय, तुझे गुण सगळे हाय सडयतात तुजी सोबाय. आमच्या वाड्याक तूं ये दवर नुजवो तो बाय. हो कालबाय हो कालबाय हो कालबाय हो कालबाय हो कालबाय, तुझी कितें अपूर्बाय. सुमी सांगले बरे करू मोगाच्यो बसका स्वीकार करच्यो. प्रवीण मोगान अभिमानान कार्यमणी तुवें तुज्या हाती घेवची. जिनाच्या गळ्यान सुबोनू ताका तुजें कन घेवचें.
ताळयो संगीताच्या नादान लेट्स विश ऑल द व्हेरी बेस्ट द न्यूली वेडेड कपल. प्रवीण या वेळा कार्यमनी झिनाच्या गळ्यान सबैता. काजार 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 म्हळ्यार दोन काळजांचे मिलन चेड्याचे चेडवाचे देवाच्या कृपेन लोकाचे साक्षीन दोगांनी एक जावचे. देबरे करू या वक्ता एकाच फुलांचे दोन झेले देडो आणि देडयेच्या हातान सोपतात. ते झेले या वेळार विनंती करता जोड्याच्या हातांत तुम्ही सोबोवचे. मगचे न्हू एकाच फुलांचे दोन झेले या वेळार आदल बदल करच्याक लग्न जिवितांत एक जाल्ले जोडे प्रवीण आणि झिना हांगसर फुडें सरतात. झिना पयलो अवकाश तुका दितल्या. प्रवीण जाता तर नेचुबे राव. टाइम फॉर म्युझिक. तुंस मोगा मोवा पेली तुंस मोगा तोडशे मुझे जीवी चला गो. प्रवीण your time. तुझो आंजा बरी के सारा शिंकड्या बरी चितून तुका कवी जाला गो. तुंस मोगा मोवा पेली तुंस मोगा तोडशे मुझे जीवी चला गो. हसो तुझो आंजा बरी के सारा. Praveen, Zina, congratulations to you. Weather romantic na, but most too hot asa, and it's time for KISS. Kiss me, honey, honey, kiss me. Thrill me, honey, honey, thrill me. Don't care. देवबरे करू जोड्याचे वडील लगी विनंती करता सड्या वयले कान घेवन पसोडी आयर कचाक वेदीच्या उच्च बगलेक तुम्ही फुडें सरचे. Mine is Thomas, mine is Tin Irene, mine is Basil, mine is Tin Evgene. सड्या वयले कान घेवन पसोडी आयर कचाक वेदीच्या उच्च बगलेक तुम्ही देखन फुडें सरचे. Sovo, sovo, surgarulu. Hantul, loli, susi. Manik, nivo zala. Horeta, dave kushi. Hokal ani novro. खेळतीत गुरपोळ्यांनी तांका बांधला पाग दौडत्या सरपोळ्यांनी. जोडे आमसुमी संचमध्ये गात इथल्या अभिमानान उभे आसा. फुलांची तुरे हातान घेतली वडिलां ताका कारान. Mine is Thomas, mine is Basil. फुडें सचे फुलांची तुरे आदल बदल करून पटलून धरतना फोटोग्राफर सांग एक पोज दिवचो. संगीताच्या नादान वडिलांक गट्टू दोन ताळयो. कितें जाय एका कुटुंबान मोगा शिवाय इल्लो मोगिल्लो राज. आयरीन बाय आणि बेझिल बाय. तित घरांतली दादोस काय. कितें जाय एका कुटुंबान मोगा शिवाय इल्लो मोगिल्लो रागली लढाई. तित घरांतली दादोस काय.
मुखलेखारी सुबोंचाक होरेताच्या मायलागे विनंती करता मनीसिन एवजीन मुखार येवची जाव्याक मोगाचें बेसावन दिवन मायंची मुदी तुमी शिवची मायंची मुदी जाल्यार तक्षण पगुर मायो वेळ पाठ करनाकात देखन फुडें सचाक आयते रावात मोगाची माय बेसावन दिवन मायंची मुदी शिवच्याक फुडें सरता मनीसिन एवजीन पगुर मायो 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 Baklakitya uboreta Mahia puita Deda poundaची मुदी वज्राची माहिंदीता म्हणता Deda poundaची मुदी वज्राची माहिंदीता म्हणता ती मुदी घालून होरेता वसना कमिसाक दिष्टी जायत तुका होरेता नष्टी जायत माका दिष्टी जायत तुका मुखार येवंक बाकी आसा तर देखन मुखार येवची हुमरार कित्या उबवरेता माहुआ फुडें सरल्या पगुरमायेंक देव बरें करूं शैना संभ्रमाची देडी देखन मुखार येवच्याक विनंती करता तुय ITI शिकते आसाय ते नर्सिंग शिकते आसा दोगांकी 50-50 शेअर करा येस ओपन कर शैना जे कितें जाय तुमगे फाटल्या 15 वर्सां हांव कार्यनिर्वाहकाचें काम करता इतलो अपुरबायसो देडो फस्ट टायम म्हाका मेळलो आसा ताका गट्टू 2 ताळयो दिवया ओपान दवर म्हळ्यार ताणें ओपान दवरलें ताणें येवन विंचलें ओडोली विंचची एक शब्द आयिल्लो दवरलो परतून एक नोट काडलो दवरलो परतून एक नोट काडलो तुमकां कितलें मेळ्ळ्यार समाधान ना न्ही मुखार वच हँडशेक कर थँक्यू जालें मुगले गारी होकले कोपसून दिवचे कुटुंबाच्या वडिलांची परवणी येदळूस घेतली आसा आवय बापूय बाय भाऊजी भाऊ मात्र बेसावन दितात उरलेली सुमीस हांगासर उबे जातात जराल बेसावांत आमी भागीदार जातले त्या देखून कोणीच सूख चिंतूंक ना कुटुंबाची तस्वीर काडूंक आसा देखन हांगासर मुखार येयात सांगात मेळया उपसून खान येवचे कार्य सबया होरेतची कुटुंबांदरां वेळ पाठ करनाकात कुटुंबाची तस्वीर काडूंक आसा सुमीस्तनी उजव्या बगलेक हांगासर फुडें सचे ऑल द ग्रूम्स फॅमिली मेंबर्स वेळ पाठ करनाकात वेगी मुखार येयात होरेतची कुटुंबांदरां होकलीची कुटुंबांदरां सुमीस्तनी मुखार येवची या वेळार मगचिनो होकलेक होरेताच्या हातान उपसून दिवच्या फुडें होकले सोमगा सुमावलो मनीज नॉबत दिसोजा थोडी बोगणा होरेत संगीताचे कुटुंबांदर संगी वंतून घेतात मोगाच्यानो पयले सुवातेर देवाक हांव अर्गां दिता आयचो हो बागी दीस आमकां फावो केल्ल्या खातीर कित्याक प्रवीण आनी झिनांक सरस्पर देवान आतांच्या बेसावांनी एकठांय केला झिना हांगासर पावो जाल्यार
ताच्या कुटुंबांच्यानी आमी मोगाच्यांनी ताची मस्त जतन घेतली आसा. ल्हानतावन ताका मोगान शिकाप दिवन बरो फुडार बांदच्याक ताका आमी आदेश दिला आनी मोगान ताका वागयला. दुखल्या वेळार बगसून सुकल्या वेळार तिद्दून ताका आमी ल्हानवड केला आनी कुटुंबांची व्हडली जबाबदारी ताका आसली. आवय परगांवांत आसतना ताच्या पप्पाक आनी भावाक एक आदर्श बहीण जावन आनी कुटुंबांची वडील जावन ताणें मोग आपणायला आनी तशेंच एक कुटुंब चलोवन व्हरची जबाबदारी ताका ल्हानतावंत आसली. आनी आज वेल बुदेला ह्या आमच्या जिनांक तुमच्या हाताक ओपसून दिता आसतना त्याच पातयेन आनी मोगान तुमी ल्हानवण करतल्यात आनी सुकल्यार बगसून ताका मोगान स्विकार करतल्यात म्हूण बसवसून ह्या आमच्या जिनांक कुटुंबा समेत प्रवीणांच्या हाताक आमी ओपसून दिता. देव बरें करून तुमच्या बगनाक उतर दिवच्याक होरीत सोमगासो भाऊजी मानेज फेलिक्स क्रास्ता. मोगाच्या पिंटाघरान तुमी कशें पळयलां तशेंच आमी तुमच्या वर्तमापान पळयतला म्हूण आमी पातयेता. तुमकां बातिता. देव बरें करून उबे रावया. जोड्याक जराल बेसांव दिवच्याक उजो हात जोड्या वयर उबारया. देव अब्राम आसूं, इसाक आसूं आनी जाकोब आसूं तांचे मिसांव सफळ करूंक सर तिणी सांगत दिलो तसो देव ह्या जोड्याचे लग्न जिवीत नंदन करून दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मगाच्या भावा लागीं भाऊजी लागीं विनंती करता संगत मेळची तुमच्या मगाच्या फुलाक ह्या वेळार हात जोडून उबी आसया. होरेत प्रवीणाच्या हातान वेंगेन कुटुंबादारांक ओपसून दिवचें. ताळयांच्या आवाजान लेट्स वेलकम द ब्राईड. इतली वर्सां पोसून आस दिल्ले उपसून येगे हुकले मुखार सोरोन येगे हुकले मुखार सोरोन हात तुझे जोडून सकडाक बोरे मागोन येगे हुकले उजव्या पायान येगे हुकले उजव्या पायान. देवान तुले सर आशिर्वादाक संगत मेळया. बसून आसत तर उबे जावया. मगचिनो गव्यांग गीत लौदाते. Laudate Domino, omnes gentes, omnes populi, conian confirmata est, sufenos misericordia eius, et veritas Domini manetin eternum, et veritas Domini manetin eternum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sanctus, sicut erat in principio et nunc et semper et in saeculorum. Amen. Laudate Domino. Omnes gentes, omnes populi, coniam confirmata est, sufenos misericordia eius, et veritas Domini manetin eternum, et veritas Domini manetin eternum. संगत मेळया. जोड्याक उल्हास पटोवया. हिपे गट्ट हिपे. The last one हिपे. कितले बंबरून कारण फॅन ने 2 मिनिटां फाटीं दवरात. खोरे तेजे कुटुंबादारां तस्वीर काडटा. मलगड्यांनी चेरा वयर बसची. ताच्या फाटल्यान एक लायन आनी एक लायन ऑन द स्टेज. नेंतुली भुरगीं आसा तर मुखल्या बगलेन पद्मासना, वज्रासना, केंचे आसना रे बसची. शवासना ना. फॅमिली मेंबर्स होरिताचे बापले, आकयो, मावळे, कझिन्सा, देखन.
या देखील मुखार पळयात डिस्टर्ब जायनाकात भुरगीं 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 Very good. Go. Right side it on. Go. Hoglichi good mandara. Dekhin mokare yaad. The third pick will be of staff of Father Mullers. Colleagues, friends from Father Mullers. ಆದಷ್ಟು ಬೇಗ ರೆಡಿ ಆಗಲು ನಿಮ್ಮ ಹತ್ರ ವಿನಂತಿ. If you delay, then you will miss the pick. The wishing line will be open. The fourth pick, Saint Sebastian staff. Third one, Father Mullers. Fourth one, Saint Sebastian. Permanur, Saint Sebastian staff. Hoglichi Kudmandara and Deacon. Father Mullers. Father Mullers. Payan. Ange. Come over here. Father Mullers, Saint Sebastian, ಎಲ್ಲಿ ಕ್ಲಾಸಲ್ಲಿ ಮಕ್ಕಳು ಕೈ ಮೇಲೆ ಮಾಡಿ ಹೇಳಬೇಕು ಎಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ಯಾ ಗುಡ್ ಮುಖರ್ ಪಳೆಯಾತ್ ಪ್ಲೀಸ್ ಮುಖರ್ ಪಳೆಯಾತ್ गट्ट 3 2 1 गो लेफ्ट साइड येताना एक चेअर घे आज Yeah. Father Muller staff. Saint Sebastian. Yeah, Father Mullers, please get ready for the photograph. Yes. Yeah, please look ahead. Please look ahead. Thank you very much, Father Muller staff, for your presence, blessings, and also the beautiful gifts. Thank you. Doctors.
Thank you very much, doctors, for your beautiful blessings to the newly wedded. Saint Sebastian, please. Saint Sebastian staff, please come. Thank you so much, Saint Sebastian staff. Yes, Israel, let's go. Thank you. Health checkup team, please come. Health checkup. Thank you so much. Yeah. The last pick. जमलेल्या समीसांच्या गमनाक विशिंग पार्ट केवल व्हिडिओन मात ಕ್ಯಾಪ್ಚರ್ जाता ಶುಭ ಕೋರುವ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಕೇವಲ ವಿಡಿಯೋಗ್ರಫಿಯಲ್ಲಿ ಮಾತ್ರ ಚಿತ್ರೀಕರಿಸಲಾಗುವುದು ವಿಶಿಂಗ್ कोण बरो फुडें सरतात तुमच्या गमनाक मीन टाइम फोटोग्राफर्सांच्या गमनाक विशिंग पार्ट इज captured only in the videography. मोगचेनो या सालांद म्युझिक आणि डान्स सवाय 3 वरां 3:15 बंद करूंक ऑफिशियल टाइम त्या देखून 2:30 आमी हांगासर नस्पसाल आराम करतले हांव कुटुंबादारां सेरी देरी देखून नस्पसालांत फुडें सरच्याक विनंती करता. ह्या वक्ता विशिंग पार्ट समीसांच्या गमनाक इज कॅप्चर्ड ओनली इन द व्हिडिओग्राफी त्या देखून हे सूचन तुमच्या गमनान दवरच्याक विनंती करता. तदनंतर नाचणं सोंग आसा विशिंगाक मुस्त लोक फुडें सरते आसा विशिंग इज कॅप्चर्ड ओनली इन द व्हिडिओग्राफी. At 2:30 the dance floor will be open. 3:15 officially the music and the sounds will be switched off.
तुजो कितलो आशेलो तितलो लागोना म्हाका KA19MN0491 ಕಾರಿನ ಮಾಲಕರು ದಯಮಾಡಿ ನಿಮ್ಮ ಕಾರಿನ ಹತ್ರ ಹೋಗಲು ವಿನಂತಿ. ಕಾರಿನ ಸಂಖ್ಯೆ KA19MN0491. ಕಾರಿನ ಮಾಲಕರು ದಯಮಾಡಿ ಕಾರಿನ ಹತ್ರ ಹೋಗಿ ಬೇರೆ ಗಾಡಿಗಳು ಮುಂದೆ ಹೋಗಲು ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿಕೊಡುವುದು. आमचे मध्ये गाज रोज अरेंजेस हाचे स्टाफ आसात मगचनो संभ्रम सोहरेत प्रवीण रोज अरेंजेसांत आपलो वावर तो चलयत आसा. आयिल्ल्या सर स्टाफांक देव बरें करूं. मगचनो 2:30 नस पसालो पान करता मोगार नाडवेचे बस 2:45 सुट्टा कोणाक म्हणी तसो उपाय करूंक जाय तर वेगी विशिंग संपूर्ण बस लागी वेचाक तुमचे लागी विनंती करता. ಮೊಗಾರ್ ನಾಡಿಗೆ ಹೋಗುವ ಬಸ್ಸು ಸರಿಯಾಗಿ 2 ಗಂಟೆ 45 ನಿಮಿಷಕ್ಕೆ ಬಿಡ್ತದೆ. ಅದರ ಉಪಯೋಗ ಯಾರಿಗಾದರೂ ಮಾಡಲು ಬೇಕಾಗಿದ್ದಲ್ಲಿ ಶುಭ ಕೋರಿ ಆದಷ್ಟು ಬೇಗ ವೆಹಿಕಲ್ ಹತ್ರ ಹೋಗಲು ನಿಮ್ಮ ಹತ್ರ विनंती. परत एक बडी विशिंग पार्ट केवल व्हिडिओन मात कॅप्चर जाता देखून तुमच्या गमनात तुम्ही दौरचे. फोटोग्राफी असची ना केवल व्हिडिओग्राफी मात. सपनों की रानी मेरी जानो जिगर
थोड़े मुझे देना सजा 'Cause darling there will never be another. I will always want you for my sweetheart, no matter what you do. Oh, Carol, I'm so in love with you. Sanu chhad ke na jaave soni bali, sanu chhad ke na jaave soni bali, ele tu mere jaan kure. Na jaave na sanu chhad bali, sanu chhad ke na jaave soni bali, sanu chhad ke na jaave soni bali, ele tu mere jaan kure. Na jaave na sanu chhad bali. And the night has come, and the land is dark, and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. विश करतेल्यागे विनंती देखील व्हिडिओ मात कॅप्चर करतेले हांव हर एकल्यान फोटोक रावले तर मगेचे विशिंग 4 वरां जाल्यार हांगासर संपना ना तुम्ही रावतात सर व्हडले ग्रुप करून आमी रावया Cause you know I'm all about that bass, no treble. I'm all about that bass, no treble. I'm all about that bass, no treble. I'm all about that bass, Yeah, it's pretty clear, I ain't no size 2, but I can shake it like I'm supposed to do. 'Cause I got that boom boom that all the boys chase, and all the right junk in all the right places. I see the magazines working that Photoshop. You know that shit ain't real. Come on now, make it stop. If you got beauty, just raise 'em up. 'Cause every inch of you is perfect, from the bottom to the top. Yeah, but mama, she told me don't worry about your size. She says boys like a little more booty to hold the night. Mama won't be no stick figure, silicone Barbie doll. So if that's what you're into, then go ahead and move along. Because you know I'm all about that bass, no treble. I'm all about that bass, no treble. I'm all about that bass, no treble. I'm all about that bass. I'm bringing booty back. Go ahead and tell them skinny wages that. No, I'm just plain, I know you think you're fat. I'm here to tell you, every inch of you is perfect, from the bottom to the top. Yeah, but mama, she told me don't worry about your size. She says boys like a little more booty to hold the night. And no, I won't be no stick figure, silicone Barbie doll. So if that's what you're into, then go ahead and move along.
कितलो आशेलो तितलो लाबोना म्हाका परतून हांव सलमा येतलो मोगा म्हणा पूण तुका मोगाचे आबरू गाडी मतलबी हो जा जरा मतलबी दुनिया की सुनता है क्यों खुद की भी सुन ले कभी कुछ बात गलत भी हो जाए कुछ तेरे ये दिल भी खो जाए बेफिक्र धड़कने इस तरह से चले शोर गूंजे यहाँ से वहाँ सूरज डूबा है यारो लोग नशे के मारो रास्ते भुला लो सारे घर बार के सूरज डूबा है यारो लोग नशे के मारो हम तुम भुला लो सारे मगचिनो संभ्रमाची आखरीची सूचना तुमच्या गमनाक जर कोणाचे मनी जेवण बाकी आसा हॉलाचे भितर वेचे मगाचे जेवण तुम्ही जातले बेगी स्वीकार करचे जेवण जाल्ली विश करूंक बाकी आसा तर विशिंग लायनीर तुम्ही फुडें सरच्याक तुमचे लागीं विनंती करता दोन्ही कामां तुम्ही संपयलीं तर थोड्याच वेळान नसपास आलोपान करता संगत मेळया मगचिनो इल्लोसो वेळ जोडये संगत नाच नासून तांचे लग्न जिवीत असो हो मोगाचो दीस उरतो खर्चांत आमी आमचे हजर पावन नसपासलान दाखोवचे मगचिनो आयचे दिसा पुरबायची वेदी आनी सगळे अरेंजमेंट केल्या रोज अरेंजेस वा मंजूर हांकां आमी देव बरी करूं म्हणटा फोटो व्हिडिओन सांगत दिल्या रोशन फोटोग्राफी मोगनाड हांगा कुटुंबाच्या तर्फेन जोड्याचे नावी देव बरी करूं म्हणटा संगीत संगी आमकां सांगत दिलो आसा डीजे रॉबिन मँगलो तांकां आमी देव बरी करूं म्हणटा रुचीक जेवण संगी आमकां सांगत दिली आसात सिल्वर स्पून केटरर्स तांकांय आमी देव बरी करूं म्हणटा ह्या वेळा कोणाचे मनी जेवण बाकी आसा जेवणाचे सला लागीं तुमी वेचे विशिंगाक बाकी असले देखून फुडें सरचे सांगी ते करू दोळ्यांनी दुकाडी मोगाचे just like mine, you feel like crying. Sing along, maybe once, maybe twice. Let's try it together. Some sweet day, no one knows will return, and you'll be happy. Shout it sweet in a song. Listen to your heart, it is singing. My heart goes sha la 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 la. मगचिनो तुमकां सुमी सांग देव बरें करूं एमसी राजेश कार्यात हांव सायनाट खाती आसा मुगलो बाग डीजे रॉबिनाच्या संगीताक नसपसलान आमी फुडें सरचे मोगार नाडवेचे बस 5 मिनटांनी सुट्टा तसो उपाय कोणाक म्हणी करूंक जाय तर बस लागीं वेचाक विनंती करता जेवण जावना देखून हॉलाचे भितर वेचे जेवण जाला वेशिंगाक फुडें सरचे दोन्ही कामां संपयलीं देखून नसपसलान फुडें सरया थँक्यू इट्स डीजे रॉबिन
इल्लो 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 सोरो पियेलो इल्लो इल्लो म्हणून म्हाका चड जालो इल्लो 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 सोरो पियेलो इल्लो इल्लो म्हणून म्हाका चड जालो चड जाताना म्हजे तकलेक चडलो कितले पावटी सोरो पिवन गाडारात पडलो एक दीस सोरो पिवन घरा येतलो सिडयो चडून गार मनशातून दार वडयतालो चेडवाचे ते हॉस्टेल म्हणून नेणा आसलो चोर म्हणून म्हाका पुलिसांक दिल्लो पुलिसांनी म्हाका मारलो आनी जेलांत उडयलो आमोद पार्वताना म्हजो मांडत आसलो इल्लो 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 सोरो पियेलो इल्लो इल्लो म्हणून म्हाका चड जालो चड जाताना म्हजे तकलेक चडलो कितले पावटी सोरो पिवन गाडारात पडलो तुका सोदून तकलो तोपूय आसलो म्हजो जिवितांत एक पावटी तरी मोगान पडोंक जाय हांव तुज्या कुशीक बसून आसा म्हाका दुसरो कोण नाका काजार जावंक तयार आसा तूच म्हाका जाय बऱ्याची म्हाका तूं व्हरता म्हाका खबर तुका बेलपुरी बोली लागता आवयस हात म्हजो मुदी घालून वाट पळयता तर काजाराच्या दारार तुका मेवता दीस आनी राती म्हाका तूं जाय हसताना रडटाना म्हाका तूं जाय दीस आनी राती म्हाका तूं जाय हसताना रडटाना म्हाका तूं जाय बाकरा गेलें चोडून कितलें सोबीत दिसता गारशे दोळे पडून ताचेर हांव पिसो जाता बाकरा गेलें चोडून कितलें सोबीत दिसता गारशे दोळे पडून ताचेर हांव पिसो जाता नंबर गे रे नंबर गे रे नंबर गे रे तेजो नंबर गे रे नंबर गे रे नंबर गे रे नंबर गे रे तेजो नंबर गे रे शुरापारा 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 शुरापा चिदाप चिदाप शुरापारा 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 गळ्या साखळी सोन्याची ही पोरी कोणाची गळ्या साखळी सोन्याची ही पोरी कोणाची ताची आई बी गोरी आणि बापूस बी गोरा ही पोरी कोणाची ताची आई बी गोरी आणि बापूस बी गोरा ही पोरी कोणाची गळ्या साखळी सोन्याची That's right, ladies. गळ्या साखळी सोन्याची ही पोरी कोणाची ला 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 सोबीत गोवा विवार गोंयकार ला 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 सोबीत गोवा विवार गोंयकार Let's go! लिल्ली जाताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसत पडून तुझीच लिल्ली अल्ली किल्ली कंडरे लिल्ली ಎನ್ನು ಹೂಡಲ್ ಪನೊಂದೊಂದು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ಮುಡೇರೆ ಮಲ್ಲಿ ನಿದೆತ್ತು ಲಿಲ್ಲಿ ಸತ್ತನ ಲಿಲ್ಲಿ ಸಗ್ಲನಿ ರೇ ದಿಸ್ತ ಪೊಳು ಮುಜೆಸು ಲಿಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಕಂಡರೆ ಲಿಲ್ಲಿ ಎನ್ನ ಹೂಡಲ್ ಪನೊಂದೊಂದು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ಮುಡೇರೆ ಮಲ್ಲಿ मोगात लागून काल जाऊन थांबे लावूचो तुझे विने सांगू पालवूचो मोगात लागून काल जाऊन थांबे लावूचो तुझे विने सांगू पालवूचो फुलाचो बायेक जाला हांव गुपिचो लोकांक तुजो लायक गुपिचो निदेत लिल्ली जाताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसत पडून तुझेच लिल्ली अल्ली किल्ली कंडरे लिल्ली ಎನ್ನು ಹೂಡಲ್ ಪನೊಂದೊಂದು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ಮುಡೇರೆ ಮಲ್ಲಿ
मारून निस्तें धरून संवसार चलयता सांजेच्या वेळार बालभुरग्यांक बसय व्हरता घरा येवन पोटभर जेवण सुसेगाद न्हिदता मांडो गोंयचो आमी गोंयांक गाजयता मांडो म्हणून नाचोन म्हणून दीस जाता मांडो गोंयचो आमी गोंयांक गाजयता मांडो म्हणून नाचोन म्हणून दीस जाता शेत कामटी आमी शेतान वयता शेतां फोडून मेरो काडून गामरे वारोयता रातचे घरा येवन आमी भाकऱ्यो लाटयता जेवणा वेळार हिल्लो आमी फेणयेचो मारता मांडो गोंयचो आमी गोंयांक गाजयता मांडो म्हणून नाचोन म्हणून दीस जाता मांडो गोंयचो आमी गोंयांक गाजयता मांडो म्हणून नाचोन म्हणून दीस जाता हम ब्रह्मचारी लड़कों का जिससे बड़ा टाका संस्कारी लड़की ने दिल पे डाला डाका हम ब्रह्मचारी लड़कों का जिससे बड़ा टाका फिर आन पड़ी सुविधा की घड़ी जब सुंदर की तीर नजर उसके पड़ोसी से लड़ी फिर क्या हुआ फिर रात ढली हमारी अगरबत्ती जला के रात ढली हमारी अगरबत्ती जला के मौज करे पड़ोसी मगरबत्ती बुझा के मौज करे पड़ोसी मगरबत्ती बुझा के अरे दिल चले आशिकों में जुगलबंदी मचा के दिल चले आशिकों में जुगलबंदी मचा के मौज करे पड़ोसी मगरबत्ती बुझा के सत्यानाश हाय हाय सत्यानाश पड़ोसी निकोड़े
मिस हुआ एक लाइफ की गाड़ी ने कस के मारा ब्रेक हो रहा है क्यों कंफ्यूज मेरे दिल मशवरा मेरा तू आजमा के देख यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक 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 मगचीनो परत एकदा तुमच्या गमनाक 350 नाग म्युझिक आणि साऊंड सॉफ्ट जाता कोण बरो विशिंग फुडें सरते आसा तुमचे लागीं विनंती करता 3 वरां पयलें जी कितें तस्वीरो विशिंग तुमकां करूंक आसा कन मुख दिवचे अकरीची 15 मिनटां देखन जोड्याक बर्थडे नाचनाच्याक अवकाश करून दिवचो ताचे फुडें जाता तितले बेगीन तुमी मुखार येवचे विश करचे फोटे काडूंक आसल्यार फोटे काडून मुख दिवचे कोणाक बरें ह्या वक्तार नाच नाचूंक जाय डीजे रॉबिन उबे रावले मकले बगले नसपसाल आसा थंयसर येवचे नाच आरंभ करचो तदनंतर तो नाच मेन स्टेजीक आमी शिफ्ट करता थँक्यू डीजे रॉबिन या कुटुंबादरा सेरी देरी वाड्यागरा कजिन्सा डीजे रॉबिन उबे रावले मकले बगले नाच आरंभ करूया या वी हॅव अ फ्यू पीपल प्रवीणाची कजिन्सा बावंडा कुटुंबादरा सेरी देरी Undir mama I love ani pachi pona liplo undir mama I love ani pachi pona liplo ani madori chapira na taka yaka na sanailo ani madori chapira na taka yaka na sanailo ya ya maya ya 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 आणि कोणाक बरो मुखार येवन नाच नाचूंक जाय द डान्स फ्लोर इज ओपन पीपल इन द विशिंग लाइन प्लीज कंप्लीट इट बिफोर 3 p.m. Morgoa teu yaguer met calar redondo Morgoa teu yaguer met calar redondo Tajerek chidu na tota vakane koran bendo Tajerek chidu na tota vakane koran bendo Takayo ko pakulotita burakan galo no tondu Takayo ko pakulotita burakan galo no tondu Are pakler choi na kaire chidu no bailo rando Are pakler choi na kaire chidu no bailo rando Ya ya maya ya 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 बजाना काय तू बंद किया
वारंटी यार मारी एंट्री यार दिल में बजी घंटी यार कमेंट्री यार प्यार की गारंटी यार अरे दाढ़ दाढ़ी करना या नहीं सुधरना टूटने लगा है यार चाहतों का जलना दिल की ना मरम्मत होना कोई वारंटी यार Good Madara, Biggie Mukar Sarat, Good Madara, Biggie Mukaria, family members, Zodiac Nasnasak, they can auch was Kabinso. వచ్చి చంపేస్తుండాయి ఫీలింగ్స్ ఫీలింగ్స్ వచ్చిందాయి ఫీలింగ్స్ వచ్చిందాయి ఫీలింగ్స్ వచ్చి చంపేస్తుండాయి ఫీలింగ్స్ ఫీలింగ్స్ the hottest girl in the world Tumka lagai ke will rock your world Chumka gira de chum mila le agar wo nazar se nazar mita de nach ke dikha de sabki धड़कन कदम से कदम मिला दे नहरों से चाल के चाल बिछा के दिल को यूं बेहाल बना दे सारे दीवाने माने वो देखी कोई ऐसी गाल देखी लख लख परदेसी गाल
Magic System, Left One, Shouty. Feel the magic. Comme d'habitude, on est calé. Comme toujours, ça va aller. On te met la glace à gogo. Tous ensemble, on fait le show. On t'invite à la magie. Y'a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Tu viens faire la folie. On t'invite à la magie. Y'a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Oh, oh, oh. मुझको क्या हुआ है क्यों मैं खो गया हूँ पागल था मैं पहले या अब हो गया हूँ मिल ही गया Welcome to the jungle, bitch. जीने के है 4 दिन बाकी है बेकार दिन जीने के है 4 दिन बाकी है बेकार दिन जाए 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 एक बार जो जाए जवानी फिर ना आए जवानी फिर ना आए
चुम्मा दे दे चुम्मा चुम्मा दे दे चुम्मा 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 दे दे चुम्मा चुम्मा दे दे चुम्मा चुम्मे का दिन किया चुम्मे का वादा चुम्मे का तोड़ दिया चुम्मे का वादा तुझ्या बाराराम सोर मारून गो सुजला गो फुगला गो तुझ्या बाराराम सोर मारून गो ऐची गायज
त्या चोडवाच्या फाटल्यान जालो पिसो उलोयता उलोयता मोग जालो कसो आपणाक वार म्हणून दिलो बरो वासो म्हाका फटयलो रे आयकात कसो ते काजारी म्हाका सांगोक ना ताच्या घोवांनी एक दीस आमकां सांपडायलो म्हाका अशें घडत म्हूण हांवें चिंतूंक ना म्हज्या गोमट्याक धरून गुडायलो म्हाका फोडयलो धाडायलो मोठांनी तेकायलो म्हाका फोडयलो धाडायलो मोठांनी शेकायलो एक चेडू आयतारा भेटल्या माटवा तेका काजारा तो गाया बी फुल्लो नासतना तिचे बँगाचे बैला वाजताना तिचे काल सुपीत काट सुपीत बोलून चले राव दीत मीट तू भाषार सताना क्यूट स्माइल दिताना माते रेगला कंड निन्ना मिट Put your hands up in the air and dance, ma. Bayama, Bayama. Yalla, baila, bayama. Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. Everybody, Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. Thank you song. Thank you so much. झालो टाइम झालो 1 मिनिट ये ओके all right last song तेरी मैं ता जागा रात नू रोक न पावा अखियां विचों गम दियां बरसातां नू तारे गिन गिन याद च तेरी मैं ता जागा रात नू रोक न पावा अखियां विचों गम दियां बरसातां नू ओ हो इश्क तेरा तड़पावे
दा रस्म नागन वांगू मौसम तेरी जुदाई दा एक पल भी मैं भुल न Final पावा time, तेरी last मिठिया time. बातों नू एक पल भी मैं भुल न पावा तेरी मिठिया बातों नू रोक न पावा अखियां विचों आंदियां बरसातां नू रोक न पावा अखियां विचों आंदियां बरसातां नू ओ ओ ओ ओ इश्क तेरा पावे Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.